सर्गींच्या मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता आयचो दीस नवो दीस भाग्य दीस सोबीत दीस परत एक दीस तुज्या पांयतला बसूंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावंक तुका अर्घा दिवंक तुजी स्तुती करूंक तुवें आमकां फावो केले बापा फाटल्या 3 दिसां थावन तुज्या पांयतळा तूं आमकां हाड नासय आमचेर आशिर्वादा तूं घाल नासय तुज्या उतरांचे सत गूट मिस्तर तूं आमकां कळीत करनासय आनी की लागशिलान तुजो पाटलो करून तुजो मोग करून तूं आमकां फावो करनासय बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आवयच्या गर्भांतान आसपण तुवें आमकां सांबाळ्ळे बापा हर एक आमच्या गरजाक तूं पावले बापा आमच्या मोतीक काळजाक कुडीक आत्म्याक तुवें शांती समाधान दिवन बरी भलायकी दिवन बरी भद्रते दिवन तुवें आमकां हेजे पर्यंत राखले बापा तुजे जायतेवन उजव्या हातान तुवें आमकां उखून धरले बापा त्या पासून हांव तुका अर्घ दिता आसतना हो थोडो वेळ हांव तुज्या पांयतला समर्पण येता म्हाका आनी हांगा असल्या सर भाव भयणीक बापा तुज्या मोगान तुज्या एकवटान रावूंक तांणी तुजो मोग करून ताणें हांगासर येवन पावलो बापा आम्हा सर्वांचे तुजे काको तुजे देश तूं लाय बापा हे देवाचे उतर धैर्यान हांवें पकड करूंक पळयत तुमच्या सक्तीन बरोवन हे उतर पकड करून तूं म्हाका फावो कर आनी आयकताल्यांनी तांचेच कुशेन न्ही तांचेच जाणवेन न्ही बघा पळयत तुमच्या सक्तीन बरोवन हे उतर आयकूंक तांकांय तूं फावो कर बापा देवाचे उतर आयकतना तांकां पळयत मातसो अभिशेक तांचे तूं जायशे तूं कर पळयत मातशें स्नान तांकां तूं आम्हा सर्वांक तूं मेळा अशें कर हर एकलो पळयत तुमच्या सक्तीन बरोवन आयचे दिसा पाटी वचूंक तूं आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा तशेंच दैवी कुटुंबांत कोण सकट पिडीत आसात बापा तांकांय हांव तुज्या पांयतला समर्पण वयता तांकां तूं ह्या घडये आपट बापा आनी तुजी सर पिडा तूं जेच्या नांवान तूं नपयस कर कसलोच हालो पालो न्ही बघा तुजें उतर धाड आनी तांकां तूं बरी कर तुजें उतर आयकूंक तुजी स्तुती करूंक तुजें आराधन करूंक तांकां कसलीच पिडा अडखळ जायना जावन दी बापा हे सर मागणें हांव भेटयता तुजें एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो जेजून आमकां सांगला म्हजेर कोण पातयेनी सुकयना तो भाग्य म्हणून वयमू म्हजेर पातयेनी सुकयनातलो भाग्य म्हूण सांगला म्हजे पातयेनी दवरतलो भाग्य म्हूण सांगू ना म्हजो मोग करतलो भाग्य म्हूण सांगू ना म्हजे भावार्थ दवरतलो भाग्य म्हूण सांगू ना पूण अखेर पर्यंत कोण भावार्थान थीर रावता तो भागी तो मात्र बचाव जातलो म्हूण जेजून सांगला कित्याक म्हळ्यार जेजू की कळीत आसा जायते लोक आसात जेजूच्या पाटलान पाटला करूंक उर्बेल्ले जायते भाव भयणी मुखार येयले थोडे दीस रावले मागीर पाटी गेले जेजून सांगले अशी दारोडांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा म्हणून जायते लोक येतले पूण तांकां सांगता की त्या दारोडांतल्या भितर सरूंक जावचें ना सांगता की देवाच्या राज्यान प्रवेशूंक जावचें ना म्हणजे जेजू की कळीत आसले देखून शेवट पर्यंत कोण थीर रावता म्हजे पातयेनी कोण सुकयना तो भाग्य म्हणून सांगले आतां ह्या पवित्र पुस्तकांत आमी जायते फावटी आयकला 2 संगती देव के सदांच मुखार दवरता 2 संगती एक जिवीत आनी एक मरण एक उजवाड आनी एक काळोख आनी एक सत आनी एक फट आनी एक कितें म्हणटात मोग आनी कडेन द्वेश या राग वयमू देव आसा देवसरी आसा 2 संगती आमी जायते फावटी आयकला देव कितें आसा ते मुखार दवरता ह्या पवित्र पुस्तकांत तशेंच ह्या पवित्र पुस्तकांत जायते अशे विशय आसात थोडे संगती आसात ते आमी करूंक आसा थोडे संगती आसात आमी करूंक ना इंग्लिशांत डूस म्हणटात डोंट्स म्हणटात तशें वयमू डूस म्हळ्यार कितें आमी करूंक आसा कितें आमी करूंक ना म्हणून ते दोनी आमकां हे पवित्र पुस्तक आमकां सांगता भासोणी आसात सांगाता 17 आसात भासोणी आसात म्हणल्यार कळ्ळें आमकां तक्षण आमकां मेळना वयमू आमकां कितलेय भासोणी आमकां कळीत आसूं दी हांव भासोणी मागता म्हणल्यार कळ्ळें देव दिना कित्याक म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान 17 आसा कितें आमी सांडूंक आसा कितें आमी सोडूंक आसा ते बी देव आमकां कळीत करता ते सांडल्यार मात्र देवान कितें भासयलें तें आमकां सोडूंक जाता आतां तुमचे मदें जायते लोक आसात जायती वर्सां जावन रेतीर करनासले म्हळ्यार हांगा येवचे पयले जायते कडेन तुमी वचून येयल्ले प्रासा आसात वयमू थोड्यांनी येवन साक्ष दिल्ली आसा हांव त्या जाग्यार गेलो ह्या जाग्यार गेलो जायते जाग्यार गेले पूण खंयसर तुमकां लाभूंक नासले निमाणे ह्या जाग्यार येयलो उपरांत तुमकां लाभलेले आसा वयमू जायते लोकांक साक्ष दिला हांवें आयकलां कित्याक म्हळ्यार जायते कडेन तुमकां जावंक पुरो खाली भासोण्यो दिलात आशिर्वाद दिलात देवाची बरी बरी उतरां दिलात पूण 17 दिवंक ताणें सुकल्यात आसूं की पुरो कित्याक म्हळ्यार थोडे संगती आसा आमी सांडूंक आसा ते सांडले शिवाय देव आमकां कितेंच दिना पूण ह्या जाग्यार तशें न्ही ह्या जाग्यार दोनीय संगती बॅलन्स जावन वता वयमू कितें करी जाय कितें करी नजो दोनीय संगती सांगतात 17 सांगतात भासोण्यो सांगतात आतां जेजूक पळया जेजू सुरवेर
प्रगट जेणी सुवाता प्रगट करूंक सुटल्या टायमार देवाची उतर प्रगट करूंक सुरू केल्या सुरयरस जेजून कितें सांगलें पातकी जेणी सोडा बदला देवाचे राज लागीं पावलो वय एक संगती सोडूंक सांगले एक संगती जोडूंक सांगले देवाचे उपदेश जाल्यार पळया एकानी जर देवाक मान दिया म्हळ्यार करी जाय देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका म्हळ्यार करूंक नजो मागीर साबत पाळोवंक आसा वय मागीर आवोपेक मान दिवंक आसा सोरूंक ना आनी फोर्साक सांगूंक ना प्रद्वार करूंक ना पेल्यांच्या स्त्रियांची आशा करूंक ना थोडे सांगती करूंक आसात थोडे सांगती करूंक ना दोनूय सांगती आमकां जाणा जावंक आज गरजेचें जावन आसा नाजाल्यार आमी देवान भासयले की एक सांगती धरून रावंक आमकां जायना जेजो ह्या संवसारांत पळया तुमी जे शिकवण तुमी आयकले जाल्यार जायते रागा विशयान जावन दी रागा विरोध जावन दी प्रद्वारा विरोध जावन दी सोरच्या विशयान जावन दी ह्या कपटीपणा विशयान जावन दी जायते विशयान साबत कशें पाळी जाय कशें मागणी करी जाय कशें आमी उपास म्हळ्यार कितें म्हण घेना सर हर एक कितें जेजून आमकां कळीत केला वयमू त्या प्रमाणे आमी जिणी जियेल्यार मात्र देवाचो आशिर्वाद आसा नाजाल्यार आमचो देवाचो आशिर्वाद आमकां ना आतां आमी आतां जिवन आसात हो काळ आमी कुरपेचो काळ म्हूण आमी सांगता वयमू आमी जायते बरें आयकलां आमी आतां कुरपेच्या काळार आसात म्हणून आमी आयकलां जेजू ह्या संवसाराक येवन सर्गाक पाटी गेल्ला उपरांत आतां त्या दिसातना ह्या पर्यंत आमी कुरपेचो काळ म्हूण सांगतात नाजाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याचो काळ म्हणून सांगतात वयमू जेजू आतां एक पाटी ह्या संवसाराक येवन गेला पयले जायते प्रवादी राय क्रिस्ताच्या पयल्या येण्याक राखून आसले आतां जायते लोक आनी आतां आमी भावार्थी सकाळी क्रिस्ताचे म्हणले जेच्या दुसऱ्या येण्याक राखून आसात आनी ते दुसरे येणे म्हणटात सांगता अंतीम काळ म्हणून सांगतात वयमू आतां आमी शेवटीच्या काळार आसा म्हण सांगल्यार ते सूख जायना आतां संवसाराचो शेवट आमकां कळीत ना थोड्यांनी बेश्टे सांगचें आसा जेजू 2000 इस्वेन जाता 2012 इस्वेन आसा मागीर 2020 इस्वेन थोड्यांना 2025 येता म्हणून सांगले आसा पूण खंयचें हें सहज जावना कित्याक म्हळ्यार एक घूट केवळ बापा लेगीत मात्र आसा ती घडी ती वेळ केवळ बापाक माझं कळीत आसा खंयच्या सेवकांक जावन दी जेजो खुद्द साहित्य बापान ते कळीत करूंक ना देखून ते आमी सोदचे नाका संवसाराचो अंतीम काळ केदाळा येता संवसार केदाळा कितें जाता ते आमी सोदूंक रावचे नाका आतां पळय आमीच एक अंतीम काळार आसात घेनात आतां फाल्यां एक मनीस मोडटा जाल्यार ताका अंतीम काळ केदाळा आजच ताचो निमाणो दीस वयमू आजच मोडटा जाल्यार एक हप्तो मोडटा जाल्यार असो निमाणो दीस जावन आसा आनी ह्या निमाण्या दिसांनी पवित्र पुस्तक सांगता ह्या निमाण्या दिसांनी जायते लोक भावार्थान पाटी सरतले म्हणून निमाण्या दिसांनी जायते लोक भावार्थान धंडळतले तांचो मोग शेळयतलो आनी जायते लोक संवसाराक पाटी सरतले म्हणून आनी हाका कारणय आसा तातूंत 4 कितें प्रमुख कारण कितें गे म्हळ्यार तांचो भावार्थ धंडळोवंक 4 कितें प्रमुख कारण एक फटकिऱ्या प्रवाद्यांचें शिकवण जावन आसा आनी एक संवसाराचो वैभव जावन आसा आनी एक मनशाचें गर्व जावन आसा आनी चवथे क्रिस्ता पासत मेळचे कश्ट आनी दगदणी जावन आसा एक फटकिरे प्रवादी कित्याक ते फटकिरे शिकवण दिवन घेवन ताणें जायत्यांचो भावार्थ धंडळोवंक कारण जातले आनी एक संवसाराचो वैभव आजकाल पळया संवसाराचो वैभव सभे भितर ह्या भावार्थी लोकां भितर येयलात जायते लोक संवसाराचो जायतो मोग करनासत संवसाराचो कितें ते लायफस्टायल म्हणटात पळय न्ही गी आजकाल भावार्थी लोक हिरो हिरोइना बरे दिसून न्हेसून घेवन येतात बरे करून घेवन तांकां सोबून घेवन म्हळ्यार तांकां भितर जायचे लायफस्टायल म्हळ्यार संवसाराचे रिती रिवाज जाय साल तांकां जेवंक जायचे तशें जालात मागीर तिसरें मनशाचे गर्व तांणी कोणाकी आयकनात कोणाची हांव सामा हांवें सांगलें सामा हांवें जेवचें सामा म्हाका कोणाची गरज ना म्हणलें एक हांकर या गर्व कित्याक म्हळ्यार जायते पयशे लोकां लागीं आसा जायते दुडो आसा आस्त बदीक आसा जाणवाय आसा कोणाचे लोक आयकूंक आज तयार ना आनी चवथें जावन आसा क्रिस्ता पासत मेळचे कश्ट आनी दगदणी ह्या पासत जायते लोक ते कश्ट नाका दूख नाका ते निंदा खेळकुळा नाका म्हणून जायते लोक पाटी वयताले आसा म्हण सांगता जाल्यार आमी एक वळ आमी आयकुया माथेवचो एवांजेल अवसर 26 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 9 to 13 कितें सांगता माथेवचो एवांजेल अवसर 26 आनी वळ 9 to 13 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया तवळ तुमकां दगदुंचाक धन दितले तवळ तुमकां दगदुंचाक धन दितले आनी तुमकां जीवशी मारतले तुमकां जीवशी मारतले आनी तुमी म्हजे पाटलावदार देखून सूर गांवाचो लोक तुमचो द्वेश करतलो पळय सगळो गांवाचो लोक तुमकां द्वेश करतलो कित्याक तुमी म्हजे पाटलादार देखून बेश्टे बेश्टे कोण द्वेश करता जाल्यार तेजे पाटलादार न्हय थोड्यांचे आमचे स्वभाव तशे आसता कोणाक की बरे उतरां उलयनात बरे करून जियेनात तशे थोडे लोक आसा तांकां सांगिनात कोण म्हजे पाटलाव करता पळय म्हजो म्हणल्या खातीर संवसार तुमकां द्वेश करतलो मात्र न्ही
त्या वेळार सबार जाणांचो भावार्थ दंडळतलो, सबार जाणांचो भावार्थ दंडाळतलो, एकामेकाक ते विकृत करतले एकामेकाक ते विक्रेत करतले आनी द्वेषितले. हा मुखार तवळ सबार फटकिरे प्रवादी उठतले हा तवा व्हडलो सबार फटकेरे प्रवादी उरतले आनी जायत्यांक ठकयतले. हा जायत्यांकी ठकयतले. पळया तावळ जायते फटकेरे प्रवादी येतले आनी जायत्यांकी ताणें ठकयतले आनी जेजू तान ह्या देवाच्या एकवडातान भायर व्हरूंक ह्या भावार्थ ताणें पयस वचोंक ताणें वाव उरतले. हे अंतीम काळार हे जावंक कसांनी जावंक सुरू जावन जाला. आनी हे फाटकिरे प्रवादी कोण म्हूण घेवन आज इल्ले आमी नियाळ करया. कोण जावन आसात, कशे येतात, तांचें शिकवण कितें ह्या विशीं आमी जाणा जाय. कित्याक म्हळ्यार सुरू सांगलें न्ही की आमी एक संगती जाणा जाल्यार जायना आनी एक संगती आमकां कळीत जावंक आसा. वय कितें करी जाय कितें करिना जाय दोनी संगती आमी जाणा जावंक जायची. आतां हे फटकिरे प्रवादी विशयांत जेजू कितें सांगता एक वळ आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल अवसर 7 आनी ओळ 15-16 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 15 to 16 जेजू ह्या फटकिरे प्रवादी विशयान कितें सांगता, हे फटकिरे प्रवादी कोण जावन आसा आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 15 to 16. फटकिऱ्या प्रवाद्या विशयान 17 घेया. हां ते तुमचेशी बकऱ्यांच्या वेसान येतात. हां कशे येतात? हां बकऱ्यांच्या वेसान येतात. वयमू केदिंगस फटकिरे प्रवादी ताच्या काळोखाच्या वेसान येना, या देवसराच्या वेसान येना, तो केन्नाय बकऱ्यांच्या वेसान येता, ह्या उजोडाच्या आंदाच्या वेसान येता, ह्या देवदूताच्या वेसान तो येता. केदिंगस देवसरास आपल्या कितलो कुतंत्र घे म्हणल्यार तो केदिंगस काळोख मुखार दवरिना. काळोख केदिंगस मुखार दवरिना, फोट केदिंगस मुखार दवरिना. तो दवरता सतच पूण ताच्या फाटल्यान काळोख लिपोवन आसता. सता परणेत पळोवंक दूद म्हणटात पळय, दुदा बरीच आसता. बेळी दूद जाल्यार हाल आसला म्हणून आयकून नाका तुमी. पळोवंक दुदा बरीच आसता पूण दूद न्हय. त्या प्रमाणे तो कुतंत्री तो जावन आसा. कित्याक मनशाक आसा पळय बरें आनी वायटाची समजणी आसा पळय, सुररस मेळ्ळा. आदां ते फळ खेळ्ळा टायमार ते मनशान ते ऑटोमॅटीक येयला. ते बरें कितें वायट कितें हर एकल्यांक कळीत आसा. पूण तो वायट तो मुखार दवरिना, बगर तो सतत बरेंच तो मुखार दवरता. पूण तातूंत मिश्रण करून घेवन या ताचें कितें म्हळ्यार कुतंत्र कितें म्हणजे बसून तो तुमकां दिता. दुदांत एक साकार बसून दिला बरी तशें तो दिता. कितें केदिंगच तो फोट मुखार दवरिना, केदिंगच तो ताचें असली रूप घेवन तो येना. 2 शिंगां स्वता येयला तुमकां वळख मेळना की देखूनच तो उजोडाच्या आंदाचो वेस घालून येता, ह्या बकऱ्यांच्या वेसान येता. मुखार कितें सांगता? पूण भितरल्यान ते ग्रासूची वागटा. भितरल्यान ती ग्रासूंची वागटा म्हणून सांगता. भितरल्यान ती ग्रासूंची वागटा जावन आसात. तुमकां ते तांकां केदिंगच तुमकां कितें म्हणल्यार ते कोण म्हण तुमकां कळी जायना. पूण साकटांकी न्ही. आतां कोणाक देवाची ताची जाणवाय आसा, ते कितें म्हणटा आत्मे पारखूंचे देणें आसा, ह्या सताची संपूर्ण वळख आसा, तांकां फटोवंक जावचें ना. ते आमी आयकतले. साकटांकी तो फटयना. कोणाक देवाची अर्दी जाणवाय गी या देवाची ताची जाणवायत ना गी तांकां मात तो फटयता. बकऱ्याचे वेसन येता आनी भितरल्यान तो कितें ग्रासूंची वखद तो जावन आसा. पूण तांकां आमी पारखूं म्हूण सांगता. मुखली वळख कितें सांगता? तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख तुमी धरतल्यात. आतां एक रुखार एक बरो रूख जाल्यार एक बरें फळ दिता. वय तांचो मुखार सांगला. पाड रूख केदिंगस बरो फळ दिना, तशेंच बरो रूख केदिंगस पाड फळ दिना. त्या प्रमाणे तुमी त्यांच्या फळांनी तुमी तांकां वळखूं येता. त्यांनी कोण कितें कशें ते सताच्या पक्षांत आसात गी, फटकिऱ्या प्रवादाच्या पक्षांत आसात गी, या देवाच्या पक्षांत आसात गी, देवसराच्या पक्षांत तुमी ते सोदून काडयत म्हणून सांगता. येस फटकिरे प्रवादी कोण, तांची साल कितें, तांची फळां कितें हें आमी जाणा जावया. पेद्रूचे दुसरें पत्र अवसर 2 आनी ओळ 1 कितें सांगता? 2 Peter chapter 2 verse 1 कितें सांगता आमी आयकुया. 2 Peter chapter 2 पेद्रूचे दुसरें पत्र अवसर 2 आनी ओळ 1 कितें सांगता? इस्रायलाच्या लोकांमध्ये फटकिरे प्रवादी आसले बरी, तुमचे मदीं फटकिरे शिक्षक उठतले. हांगा पेद्रो बी सांगते आसा इस्रायल लोकांमध्ये फटकिरे प्रवादी असल्यात की ना. तुमी जायते आयकला न्ही मग बालाम मातावन बालाम गी बाला कितें कितें नांव आसा न्ही, बालाम म्हणलो, जायते शेवाई म्हणलो, जायते प्रवादी फटकिरे प्रवादी पोरण्यासल्यान जायते कडेन तांचे विशयान आमकां आयकूंक मेळटा. जायते फटकिरे प्रवादी आसले, तशेंच तुमचे मदें ते आसतले म्हूण घेवन. आतां फटकिरे प्रवादी म्हणल्यार कोण म्हणटाना तुमी अशें चिंतचे न्ही की आतां कोण म्हणी असो दिसला फटकिरे प्रवादी कोण, आमचे सांगात नातले पर फटकिरे प्रवादी, तशें जायना. आतां तुमी कोण म्हणी दिसला हांगांतल्यान कोण भायर गेला ते पर फटकिरे प्रवादी, तशें न्ही. आतां तांकां आमी फटकिरे प्रवादी म्हणून सांगूंक जायना. जावंक पुरो तांचे इल्ले अभिप्राय दुसरे आसूंक पुरो, तांची चिंता दुसरे आसूंक पुरो, पूण तेणी क्रिस्ताचे एक वरांत आसात वयमू. ताका कोणाक आमी फटकिरे प्रवादी म्हणून सांगूंक जायना. हांगा स्पश्ट सांगता फटकिरे प्रवादी कोण म्हणल्यार तुमचे मदें फटकिरे प्रवादी आसतले ते कोण. मुखार आयकुया.
नास हाडची सूख शिकोवन सोरयां ते शिकयतले पळया नासारची शिकोवन ते शिकयतले आनी ते सोरयां ते शिकयतले आनी तांची सोडवण केल्ल्या सोम्याक नाकारूंक पावतले. हे गरजेचें जावन आसा. सोडवण केल्ल्या जेजूक नाकारूंक पावतले. कोण आज जेजूक परगट करिना या जेजू परगट करून सोडिनात पळया तेच जावन आसा फटकिरे प्रवादी. जेजू कोण परगट करिनात ते ताका नाकारतात ताचे शिकोवण नाकारतात तेच जावन आसा फटकिरे प्रवादी. सगळ्यांक आमी फटकिरे प्रवादी म्हणून सांगूंक जायना. आतां तुमी आतां रोमन कॅथोलिक जाल्यार तेणी आमकांय म्हणून की फटकिरे प्रवादी तेणी आमच्या धर्मान ना देखून ते फटकिरे प्रवादी तशें जायना. कित्याक म्हळ्यार थोडे लोक जावंक पुरो तांचे उद्देश दुसरे आसूंक पुरो तांच्या फायद्या खातीर गी या तांची एक साबाबंदीची म्हूण घेनी या दुडवा खातीर गी या मान जोडीचे खातीर म्हूण घेन थोडे लोक पयशांच्या एक आशेन तांणी एक कितें जेजू परगट करता आसूंक की पुरो त्या विशयान पावलांनी सांगले आसा. हांगा मागीर पाटी येया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी वड 15 ते 18 पर्यंत कितें सांगता. फिलिपिन्स चॅप्टर 1 वर्स 15 to 18 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. थोडे क्रिस्ताक मोसरान आनी झगड्याच्या मनोभावान परगट करता म्हणलें नीज. पळया थोडे क्रिस्ताक मोसरान आनी झगड्याच्या निबान परगट करता ते नीज पूण हेर ताका बऱ्या मनान परगट करतात. आनी थोडे बऱ्या मनान परगट करतात. हे सुवार्ते पासत साधन सोलोवंक म्हाका नेमला म्हूण ते जाणा आसात आनी मोगान वावुरतात. पूण सरळ मनान न्हय बगार भेदभाव उपजोवच्या इराद्यान ते क्रिस्ताक परगडतात. अशें बंदिकानांत आसलेल्या म्हाका आनीकी चड कश्टांत घाली जाय म्हूण तांची आशा. पण थोडे परगट करतात निजाय की जेजूच्या मोगान ताणें परगट करतात. जेजू ताणें शीस जालात जेजू भक्त जाला तांकां बरेपण लाभला देखून ते परगट करतात. पूण थोडे जावंक पुरो इल्ले झगडेकाच्या इराद्यांनी या कितें म्हणटा तांच्या फायद्या खातीर ताणें परगट करनासत. पूण मुखार सांगता सांव पावलो सरळ मनान जावन दी कपटीपणान जावन दी मुखार आयकुया. तर कितें जालें सरळ मनान जावं कपटी मनान जावं खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. क्रिस्त परगट जालो. आतां पळया जायते कडेन अशे प्रॉस्पेरिटी टिचींग म्हणचे आसात. जायते लोक तांचे साबाव वाडोवचे खातीर थोडे लोक अशे परगट करतले आसात तांच्या फायद्या खातीर. जावंक पुरो तांची उतर आयकून थोड्यांचे आत्मे बचाव जातात वैमू. आतां तेणी कशें परगट करतात ते खंयच्या उद्देशान परगट करतात आनी क्रिस्ताकच परगट करतात. कित्याक म्हळ्यार जेजून एक कडेन सांगलें आसा जो कोण आमचो विरोधी न्ही तो आमचो पक्षी असो तांकां तुमी आडाय नाकात. तो आमच्या पक्षान ना आसूं पुरो आमच्या ग्रुपान ना आसूं पुरो पूण तो म्हाका परगट करतलो तांकां आडाय नाकात म्हणून जेजून सांगलें आसा. तांकां आमी फटकिरे प्रवादी म्हूण सांगूंक जायना. त्या आमी आयकले कोण जेजू क्रिस्तान निराकारसिता या नाकारता पळय ते जावन आसा फटकिरे प्रवादी. आनी कोण जावंक पुरो खोट्या इराद्यान क्रिस्तांव परगट करतात तांच्या लाभा खातीर तांच्या आशे खातीर कोण परगट करतात पळय तांकां देव जर्ती करतलो. तांकां आमी जर्ती करची गरज ना. तांचे जावन आमकां कितें म्हळ्यार तांचे विरोध करचे तांकां आमी वायट करचे आमी गरज ना. तांकां देवूच तो पळोवंक येतलो. पूण जावंक पुरो तसले एक साबांती जायते लोक बरे एक म्हळ्यार एक सादेपणान जीण जिवोवचे की देवाक समर्पीत जाल्ले लोकय आसात वय तांचे तांणी थोडे लोक सहज जाणा जावन की सुटका जाणी जोडतात देखून तांकां आमी फटके पावती म्हूण सांगूंक जायना. पूण तांचे देव नीत करतलो म्हणून सांगता मातेवस वांजेल अवसर 7 आनी वड 22 ते 23 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 22 to 23 पर्यंत आमी आयकुया कितें सांगता. सबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले. सबार जाण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले म्हळ्यार झडतेच्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले सोम्या सोम्या तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय. पळया तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय. तुजे नांवी आमी देवसावर धांवडायल्यात न्हय. तुजे नांवी आमी देवसावर धांवडयला न्हय. तुजे नांवी आमी असर्यांक केल्यात न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो. हांव तांच्या तोंडार सांगतलो. हांव तुमकां वळखना. हांव तुमकां वळखना. खोटेपणाक लब धरल्यानो म्हजे तोंड पयस सरा. खोटेपणाक लब धरल्यानो म्हजे तोंड तुमी पयस सरा म्हणून तांकां देव मागीर वळखूंचो ना. जेजू तांकां वळखूंचो ना. देखूनच जावंक त्या मनोभावान सुवार्थ परगट करतले आसात पूण तांकां आमी फटके प्रवादी म्हणून सांगूं ना. स्पश्ट आमी जाणा जाय फटके प्रवादी कोण म्हूण घेवन. देखूनच थोडे लोक इल्ले कॉम्प्रोमायज करून घेवन लोकांच्या भिरांतीन वो लोक कितें सांगता म्हूण घेवन देखूनच देव कोणाकच बाकी दवरिना. देखूनच आमी हांगा उबे रावतना आसा पळय पाद्रा भाचे पळय सांगलें आसा तुमकां तुमी उडास आसा की ह्या जागेर सुरू पाद्रा सांगतलो ह्या जागेर खंयसर हांव आतां उबो आसा पळय त्या जाग्यार बुन्यादी फातर आसा आनी थंयसर एक देवाची उतर बरोवंक घाला म्हणून वयमू तुमकां कळीत आसा की जाल्यार आमी आयकुया ते उतर खंयचे घे म्हणून कोण म्हणजे आयकुना जाल्यार ते उतर कितें घेवन आमी पयलीं आयकुया. जोन वांजेल अवसर 14 आनी वळ 6 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 कितें सांगता ते उतर आमच्या ह्या पांया तळा ह्या बुन्याच्या फातर सांगता ते बरोवन पाद्राबान घाला म्हूण सांगता ते उतर कितें आमी आयकुया.
जेजून ताका जाप दिली, हां हांवूच वाट, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. हांवूच सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय जेजो मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासशी वसूंक जायना. कोणाचे न्ही बापासाशी वसूंक जायना म्हणजे उतर हांगासर खंसून दवरला. देखून पाद्रमा सांगलें ह्या जाग्यार सत तुमकां परगट जातलें. तुमकां ते बरें लागून दी, बरें लागनासतना रावून दी, पूण सत परगट जातलें म्हणजे. आनी ज्या थळार आमी उबे आसा त्या जाग्यार सत मात परगट जातलें. आनी सत परगट जायनातल्यार हांव सत सांगता, म्हाका सत परगट जायनातल्यार हांव वेद दिसोन वयतलो, पूण केदी हांव कॉम्प्रोमायज जावचो ना. सतच हांव परगट करतलो. कित्याक म्हळ्यार तसो एक आत्मत म्हजे थंय येना. कित्याक म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज जावचें, लोकांक बरें बरें उलोवचें, लोकांक वयर करून उलोवचें. 6 वर्सां पयलें म्हजे आवय हांगाच आसा. 6 वर्सां पयलीं तिणें म्हाका सांगलें एक उतर. त्या वेळा हांव मागण्यान नातलो, मस्त ल्हान त्या मम्मीन सांगलें, अळे पुता साकटो बरें रावची, बरें उलयची, तांकां इल्ले पॉलिसीर रावची, तांचे जावन आमकां इल्लें काम जाता. तांकां आमी अशें म्हळ्यार कितें तांचें इल्लें आसलें म्हळ्यार इल्लें पॉलिसीर रावची, इल्लें सोड दळकन रावची म्हण मम्मीन म्हाका सांगल्या टायमार हांवें सांगलें तें तूं कर मम्मी, म्हाका जायना म्हूण सांगलें. ते पॉलिसीर रावचे, गोड गोड उलोवचे, बरें करून रावन घेवन तांचे इल्लें कितें म्हणलें बरें मेळटा म्हण घेवन राखून रावचें, ते म्हजें जाय तूं कर घे म्हूण सांगलें. कित्याक म्हाका सोंपलें भितर कसो सोंपलें तसो भायलो. म्हाका ते नाटक करचे, ड्रामा करचे, मुखार एक भायल्यान एक करचें, म्हाका म्हणजे तें ल्हानपण ते स्वभाव ना. म्हाका लागता देवान म्हाका ल्हानपण तशें तयार करून दवरला गे म्हगे. ते परत तुजें येवचें नाका, नाजाल्यार तूं सदांच तूं कॉम्प्रोमायज जातलें म्हगे. तेका म्हणजे ते स्वभावच ना. म्हाका एक हांव सत परगट करता नाजाल्यार वेदी सोडून वयता, पूण हांव कॉम्प्रोमायज जावचें ना. जावं तुमकां कश्ट हांगा बरोवंक घाला. पाद्रमा सांगला न्ही कालची आसा सजेशन आसा, बरोवंक घाला. ह्या भावाची म्हाका आयकूंक जायना, बरोवंक घाला. हांव कुशेन वचून सकला बसतलो, पूण हांव सताक हांव कॉम्प्रोमायज जावचो ना. पूण सर्गा गेल्या उपरांत तुमचें नांव सांगतलो. ताणें म्हाका उलोवंक दिवना म्हण तुमचें नांवारूच हांव घालतलो, तितलेंच. थंय येवन तुमी जापी दिया मागीर. देखूनच आमी आतां पाटी वयशा पेद्रोचें 2 पत्र अवसर 1 आनी 1 वळ कितें सांगता आमी परत आयकुया. 2 Peter chapter 2:1 कितें सांगता आमी परत आयकुया. फटकिरे प्रवादी कोण जावन आसा परत आमी एक फुडें आयकुया. इस्रायलाच्या लोकांमध्ये फटकिरे प्रवादी आसले बरी, तुमचे मदीं फटकिरे शिक्षक उठतले. नासाची सूक शिकोवण सोर्या ते शिकयतले आनी तांची सडवण केल्ल्या सोम्याक नाकारूंक पावतले. सडवण केल्ल्या सोम्याक जे जो तिणें नाकारूंक पावतले ते जावन आसा फटकिरे प्रवादी. देखून कोणाक आमी फटकिरे प्रवादी म्हूण सांगूंक जायना. हे उतर निजाकी हांव तुमकां सांगता. हे उतर म्हाका सांगलें कोणाक वता, एका भयणीन म्हाकाच सांगलें. हे उतर हांगा येना ती भयण, हांगा ह्या मागण्यार ते येना. एका भयणीन 6 तेंपां पयलें कित्याक हांव परगट करून सुरू केल्या उपरांत म्हाकाच ते सांगलें तूं फटकिरे प्रवादी म्हणून. आनी येत उतर म्हाका दिल्लें. आनी म्हाका कांय बेजार ना, ताणें सांगलां कांय बेजार ना. कित्याक म्हळ्यार ताका सताची जाणूव येना. आनी हांव इल्लें पॉझिटीव थिंक करचेलें चड. ताणें म्हाका काल म्हणलें फटकिरे प्रवादी म्हणलें, तातूंत हांवें फटकिरे काडला उरला कितें न्ही गी. पळय अब्राहम 80 वर्सां लागलीं ताका न्ही, कितले मोइशेक 80 वर्सां लागलीं प्रवादी जावंक. अब्राहमाक 60 वर्सां लागलीं प्रवादी जावंक. म्हाका पळय तरणाट्या प्रायार कोणान म्हाका प्रवादी म्हूण सांगून जालें. ताका कोणा सांगला कळ्ळें हांव कांय फटकिरे प्रवादी जायना. हांवें ते फटकिरे काण सोडले, प्रवादी धरून घेतले. म्हाका प्रवादी म्हणटात म्हणजे तुमकां म्हणे सांगला गी. आनी असले आयकूंक म्हळ्यार भाग वयमू. देखून कोणी सांगला कळ्ळें कोण फटकिरे कित्याक म्हळ्यार त्या उतरान तुमी सारकें तुमी चीत दिया. हांगासर तुमकां पाद्रमा सांगलें आसा तुमकां भूत बाळ दितात गी बाळबूत दितात. बाळबूत दिल्लें आसा गी. वसा सोरा, कोणाचे लोटा, कोणाचे भितर घाला, अन्याय करा, अशें शिकयलें आसा गी केन्ना म्हणी. आनी सोर्या शिकयतात म्हूण सांगला वयमू. हांगा आपल्या कॅमेरा आसा हांगा. सोर्या शिकयतात गी. कितें उलयलां हर एक रेकॉर्ड जाता आनी सगळ्या संवसाराक ते परगट जाता. सोर्या हांगा शिकयनात. आनी जेजू केदार नाका आशिल्ले नेका आशिल्ले या जेजू कुशीन दवरून दुसऱ्यांक उबारले. केदार खंयचे म्हणे एक शिकोण आसलें म्हाका दाखया पळया. 5 जाणां भावा पैकी कोण म्हणे एकला म्हणे जेजू कुशीन दवरून घेवन आनी कोणा म्हणे वयर उबारले आसा जाल्यार दाखया पळया. कशें आमी फटकिरे प्रवादी जाले. कशें आमकां कोणानी तुमी जेजू नाका दितात म्हण ह्या फटकिरे प्रवादीन आमकां रिमार्क दियेत. पळय तांकां थोडें कितें जाणव येना. तांचे अशें उलोवंक की म्हाका नाका, तांचे थोड्यांक जाणव येना. ताका बेश्टे एक उतर घेवन तुमी फटकिरे प्रवादी ते सांगला कळ्ळें फटकिरे प्रवादी जायना. आतां हांव हांगा उबो रावन घेवन तुमकां सांगता तुमी आज आंजा बरें सोंपतात म्हणून सांगता. तुमकां काले पाकाटे फुटतात गी आतां. तुमकां पाकाटे फुटले की तुमी आंजा बरें दिसतात म्हणला कळ्ळें. कोणी सांगला कळ्ळें कांय कितें जायना. वयमू त्या आमच्या सालिनी आसा. आनी हांव फटकिरो न्हय. कित्याक म्हळ्यार फटकिरो म्हळ्यार कोण देवाचे तर कितें सांगता जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखनातलो फटकिरो. वयमू हांव वळखता न्ही गे. हांव कशें फटकिरो जालें. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता. आनी फटींचो बापाय कोण देव सर. ताजो हांव विरोध करता. ताज्या पक्षान हांव ना. हांव जेजूच्या पक्षान आसा. तर हांव कशें फटकिरो जालो न्ही गी.
पळय त्या देखूनच हांव ते फटकेर म्हणून सोण सोडला आनी प्रवादी दवरून घेतला तुमी जाल्यार आनी मुखार आपय प्रवादी म्हणून घेवन म्हाका ते एक कालचे दिसा ब्रदरान सांगूं ना गे विक्रम ब्रदरान देव समेस्त मारिफत वावरता हांगासर येतले लोक मारिफत वावरता तांचे मारिफत म्हाका सांगले पळय तूं प्रवादी म्हणून घेवन फटकेर सोण सोडया आनी म्हज्या नांवांत जेजू आसा तुमकां कळटा गे म्हज्या नांवांत आसा जेजू देवाचो पूत म्हजें नांवांत आसा म्हजें नांव कितें रिक्सन वय मू रिक सन म्हळ्यार हां पळय SUN सन न्ही SON सन म्हजें थंय म्हळ्यार देवाचो पूत वय मू सन म्हळ्यार पूत देवाचो पूत पळय म्हज्या नांवांत आसा पळय तशें आसतना हांव खंय फटकेर प्रवादी जायना म्हाका एका टायमार हांवें चिंचारलें हे रिक्सा म्हणल्यार नांव कित्याक दवरला बा म्हणचेलें कित्याक म्हळ्यार ते रिक्सा म्हणल्यार नांवाक जायते आडनांव आसात रिक्क म्हणटात थोड्या जाणां रिक्की म्हणटात थोड्या रिक्सा म्हणटात आनी थोडे रिक्कू म्हणटात आनी एकलो म्हज्या ऑफिसान एकलो जाल्यार रिक्काप्पा म्हूण घे आपयतलो म्हाका एकले नांव घे रिक्काप्पा खंय अशें प्रमाणे म्हाका एक परवा नांव दवरितलो हांवें चिंतलें ही काल कोणाक दवरलें गे रिक्सान म्हणलें नांव पूण आतां सत उगडापे जाल्या उपरांत सतांत हांव येयल्लो उपरांत म्हाका कळटा हां रिक्स म्हणल्यार सन आसा न्ही गे देवाचो पुतूच म्हज्या नांवांत आसा पळय तर हांव फटकीर न्ही तुमच्या नांवांत तुमी इल्ले उडास का तुमच्या नांवांत सन आसा जाल्यार तुमी भागी जावन आसा देखूनच कोण जेचो नेकार दितात ते जावन आसा फटकीर प्रवादी मुखार जायते जण तिसरी एक वड परत्यान आमी आयकुया इस्रायलाच्या लोकांमध्ये फटकिरे प्रवादी आसले बरी तुमचे मदीं फटकिरे शिक्षक उरतले नासडची सूख शिकोवन सोर्यां ते शिकयतले आनी तांची चडवण केल्ल्या सोम्याक नाकारूंक पावतले कित्याक ते सोम्याक नाकारूंक पावतले कित्याक ते सोम्याक तिरस्कार करतले कित्याक म्हळ्यार हे फटकेर प्रवादींक चलयता देंवसार ते देंवसाराच्या हातांत आसा सैतानाचे ते अधीन आसात तांचो बापाय देंवसार जावन आसा तांकां तेणी तो तांकां चलयता देखून ते जेजू तेणें नाकार दिताले देखून आसा पळय तुमी खंयच्या जाग्यार आसा तुमकां केदेकच विरोध मेळना जेजूच्या पांयां लायला मात तुमकां विरोध मेळटा कित्याक म्हळ्यार ते फटकेर प्रवादी देंवसाराच्या हातांत आसा म्हणटा उगडापणाचो बूक अवस्थ 16 आनी वळ 13 कितें सांगता रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकुया जो हांव केल्लें उगडापण अवस्थ 16 आनी वळ 13 कितें सांगता आमी आयकुया एक पटी आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले जो आपल्या दर्शनांत माणक्या बरे दिसचे 3 अशुद्ध आत्मे ताणें पळयले त्या महासर्पाच्या ते मन जातीच्या आणि त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या मन जातीच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेले ते म्हाका दिसले आनी तेच जावन आसा देंवसर मुखार सांगता आतां हे मन जात कोण म्हणून आमी आयकुया तातूंत रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 1 to 2 कितें सांगता उगडापणाचो बूक अवस्थ 13 आनी वळ 1 to 2 कितें सांगता आमी एक पटी चिद्दन आमी आयकुया हे कोण जावन आसा ही मन जात तेदवा एक मन जात दर्यांतावन वयर सरता ती हांवें देखली तिका 10 शिंगां 7 तकल्यो आसल्यो त्या शिंगाचेर 10 मुकुट असले आनी त्या तकल्यांचेर देवनिंदेची नांवां आसली मुखार पळयल्ली ती मन जात एक बल्प्या बरी आसली बल्प्या बरी आसली ती मन जात बल्प बरी दिसतले म्हणून आतां पवित्र पुस्तकांत थोडे शब्द वापरला सुणे वागटा बरी कोल्या बरी बॉलप्या बरी म्हणटा तुमी समजून घेवची हे पुरा फटकीर प्रवादी जावन आसात म्हणजे हे पुरा कपटी जावन आसात म्हणजे हे कोणाके दिल्ले नांवां न्ही हे थोड्या मनजाची नांवां दिले जाल्यार तांचे कालचे दिसा आयकले न्ही की सुणी म्हळ्यार कोण म्हणून तांचे स्वभाव आसा देखून तांकां तशी नांवां दिला वय मू त्याच प्रकारे बॉलप्या बरी दिसतलो कित्याक ही मनजात फटकेर प्रवादी जावन आसा आनी तिका अधिकार मेळटा कोणाचा अधिकार मेळटा आयकुया मुखार आयकुया हांवें पळयली ती मन जात एक बल्प्या बरी आसली तिचे पांय आस्वेलाच्या पांया सारके आसले आनी तिचे तोंड सिंहाच्या तोंडा सारके त्या महासर्पान आपली स्वंत सामर्थी आनी आपले सिंहासन आनी वर्तो अधिकार ते मन जातीक दिलो कोणाक दिले महासर्प म्हणून आसा वय महासर्प हाचे पयलीं तुमी आयकला तो देंवसा जावन आसा सैतान जावन आसा ताजो अधिकार त्या मन जातीक दिला आनी तसो आतां मन जात म्हळ्यार खाली एक हे जावन आसा एक संगत ते जावन आसा एक दाखलो जावन आसा ते सांग म्हळ्यार मनजत म्हळ्यार फटके प्रवाद्यांक मनजत म्हणून सांगला आनी त्या महासर्पान तांकां अधिकार दिला आनी ह्या शेवटच्या काळार तेच फटके प्रवादी सगळ्या संवसारांत ताणें वावर करना आसात आनी क्रिस्ताक साक्ष दिनासतना जायत्यो भावाक दंडळोवंक आनी संवसाराक वळोवंक ताणें प्रयत्न करना आसात तांकां अधिकार मेळ्ळा महासर्पातान मन जातीक ते अधिकार मेळ्ळा ते फटके प्रवादी जावन आसा देंवसराची पिळगी देखून जेजून एक कडेन सांगलें न्ही की तुमी देंवसराची पिळगी म्हणून घेवन जेजूच्या काळारय ते आसले आनी ह्या फटकेर प्रवादी विशयांत सांव पावल कितें सांगता कोरिंथांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 11 आनी वळ 13 कितें सांगता 2 कोरिंथीन चॅप्टर 11 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकुया 2 कोरिंथीन चॅप्टर 11 वर्स 13 कितें सांगता तसले सगळे फटकिरे
तसले सगळे फटकिरे दमदूत हा कपाटी वावराडी कापटी वावराडी आणि आपण क्रिस्ताचे दमदूत म्हणून वेस पांघरून असलेले. पळय हांगासर सांगला पळय वेस पांघरून येतले कपाटी आणि फटकिरे आणि वेस पांघरून येतले. ते फटकिरे कोण जावन आसा तातूनच 3 आणि 4 आमी आयकुया. 2 Corinthians chapter 11 verse 3 to 4 आमी आयकुया. पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान एवेक नाडली तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी बरोवन पाड जातीत आनी क्रिस्तांतय सादे आनी समर्पीत जिणेतान तुमी पयस सरशात म्हूण म्हाका भिरांत उठल्या. सांव पावलो की एक भिरांत उठला म्हणटा. कशें आपल्या त्या सर्पान एवेक नाडले तशेंच तुमची मनां आड वाटेक वेता म्हणजे म्हाका भिरांत दिसता म्हूण सांगता. परत ती वळ परत आमी आयकुया सुरूतन 3री वळ. पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान एवेक नाडले तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी बरोवन पाड जातीत. आड आलोचनांनी बरोवन तुमची मनां पाड जातीत म्हणून ताका भिरांत दिसती आसा. आतां आड आलोचना दिवचे कोणानी जाय की न्ही गे. हे पुरा देवसराचें काम ते जावन आसा. आतां पळय कोणी कोणाचोय कोणी हांगा दुश्मन न्ही पूण कोणाक म्हणी कोणाचे राग आसा द्वेश आसा जाल्यार हे मन कोणाक दिला असले एक चिंता कोणाक घाला. हे पुरा देवसराचीं कामां जावन आसा. तुमकां कोणाक तुमकां आशिर्वाद मेळोंक आसा कोणाक तुमकां बरें जावंक आसा तांचे विरोधच तो तुमकां उसांबळ करयता. बेश्टेच म्हणटा तुमी चिंता म्हळ्यार कोण तुमकां दुश्मन आसा जाल्यार ह्या जाग्यार कोण तुमकां कोणाक पळयल्यार जायना कोणाचे मुस्कार पळयल्यार जायना कोणाचे तुमकां राग आसा जाल्यार चिंता पळया ते राग खंयतान येयला. कोण तुमचे म्हणी आस्त बदी भितर गेला गी कोणा तुमकां अन्याय केला लागी कोणा कितें तुमचे म्हळ्यार लूट लागी तुमच्या विशयांत नाका जाल्यार सांगून तुमची निंदा केला लागी नांव पाड केला लागी. हे खंयचें तुमचें तें आसचें ना. कित्याक म्हळ्यार हे आड आलोचन दिवचें देवसराचें कामां. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांचो भावार्थ अस्क जातना देवाचो भावार्थ अस्क जातना तांकां तसल्यांक देवसरस तांकां आड आलोचने दिवन घेवन शिकोणदारा विरोध या 7th काम करतल्या विरोध या हांगासर मागणी आयकूंक येतल्या देवी कुटुंबा विरोध हांगा 7th असले विरोध जायते विरोध तांच्या मनांत आसा पळय आड आलोचना तो घालता. हे पुरा देवसराचें कामां जावन आसा. कोणी तुमचो दुश्मन न्ही कोणी तुमचे कितें लुटले आसा की तुमचे कडल्यान आपरसिल्ले आसात की आसा जाल्यार उबे रावन सांगीत वय मू आसात वय आसा मगे हांगा आमचे मालगाडे नात गी हांगा पळय फादर जेरी आसा आत्मीक बापाय आसा तांकां तीर्स येत न्ही गी ह्या भावान तशें केलां ह्या भयणीन अशें केलां म्हाका इल्लें लुटलां म्हाका इल्लें अन्याय केला वचून सांगीत न्ही गी. खंयचें आसचें ना. कित्याक म्हळ्यार ही आड आलोचना दिवन घेवन आसा पळय तुमकां कोणातन बरें जावंक आसलें कोणातन तुमकां बरेंपण लाभाचें आसलें तांचे विरोधच तो तुमकां उसांबळ करता तांचेर तो रागार जायशें तो करता. हे पुरा सैतानाचें कामां जावन आसा. कित्याक केन्ना आमचो भावार्थ आपल्या देवार्थान आमचो भावार्थ इल्ले अस्क जाता या देवाचो मोग शेळयता पळय तेन्ना सैतान भितर एकता. आनी ह्या देवसरान कोणाकय सोडूंक ना. हाचे पयले शिसांक ताणें तशें करूंक ना गी. शिसां मदें पेद्रो सांगतलो हांव व्हड जुवांव सांगतलो हांव व्हड तांच्या मदेंच कॉम्पिटिशन जावन आसलें. एका कडेन जुवांव सांगता म्हाका उजव्याक बसय जाको सांगता म्हाका उजव्याक बसय हांव व्हड हांव मुखेली. आनी एक कडेन तो भितर रिगला येवन घेवन पेद्रो मारी फस्ट सांगिना गे सोम्या तुका अशें घरचें नाका म्हण घेवन पळय जेजू सांगता आसता रे पळय देवसर कशें भितर रिगला पळया. जुजा अशें भितर रिगूंक ना गी. तर आमचे भितर इतचे व्हडले गी. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोणाचे विशयान म्हणे अशें आड आलोचना या कोणाचे म्हळ्यार राग द्वेश ना बक्षण येता हे पुरा सैतानाचें कामां जावन आसा. हे पुरा सैतानाचें कामां जावन आसा. हे कोणी तुमकां आसा कारण नासतना तेणी तुमकां द्वेश करतले म्हणून सांगला. कित्याक म्हळ्यार तांकां तशें करूंक तो सैतान लाभता. नाजाल्यार तुमकां संवसारी मनशान तुमकां लुटले बरी संवसारी मनशांनी तुमकां कोणा म्हणजे तुमकां घात केला विश्वासघात केला बरी हांगाचे लोक तुमकां कोणी करिना. हांगाचे लोक येवचेच पयले कश्टांनी म्हणल्यार बरी वय मू तांचेर कितले कश्ट आसा दूख आसा पिडा आसा तशें आसा कोण म्हणी येवन तुमचे खबरे घेतात गी कोणाचे तुमची नांवां पाड करतात गी ना कोणा तुमच्या कानान तुमी ते शिमटीक घाला देखून आसा. सैतानाचे दळाचें काम ते जावन आसा आनी सैतानाचें काम जावन आसा. तुमकां आड आलोचना दिवचें मागीर आनी इतलो भिरांत सांव पावलो की दिसते आसा कोणी तुमकां येवन घेवन आमचे विरोध सांव पावल्याक येत आसले. सांव पावलो विरोधी जायते लोक तो एकलो फटकीर प्रवादी तो खरो धर्मदूत न्ही जेजून विसलोलो न्ही तशें प्रमाणे घेवन जायते लोक ताजे विरोध उसांबळ करतले. कित्याक ताजे शिकवण्यान ताणें लक्ष दिना जो म्हणल्या खातीर ताजे लागीं वचोंक घेवन ताणें सहज जाणा जायना जो म्हणल्या खातीर. आनी हांगासर जायते जावन आसा जायते लोकांनी अशें केल्ले बी आसा आनी जावनूच आसा. आनी सैतान चिंतना नाका तो भायर खंय गी आकाश अंतर आसा थंय सगळे भितर तो येवन बसता हांगासर. थोड्यांक आपूण ताणें हाडला आसूं की पुरो हांगासर तांकां कळीत आसा तुमचे खाली भावार्थ खाली 8 वरां मात्र मागीर मुजे सांगता तुमी येतात पूण तांकां कळीत ती आसा. देखून आड आलोचनांनी वाचता येताना आड आलोचना वतना तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी बरोवन पाड जातीत आनी क्रिस्त थंय सादे आनी समर्पीत जिणेतान तुमी पयस सरशात म्हूण म्हाका भिरांत उठल्या. पळया क्रिस्त थंय सादे जिवीत समर्पीत जिणेतान तुमी पयस सरत म्हणून म्हाका भिरांत म्हूण सांगता सांव पावल.
पण एक देवाच्या सेवकाची भिरांत पळय, खत पळया, एक खंत पळया. कालचे आयकलें न्ही की एलियाक खंत असले, कोणी खऱ्या देवाक आराधन करतले नात न्ही गी म्हणून. हांगासर सांगपाक सांगता तुमी क्रिस्ताच्या कडून पयस वतात म्हणजे म्हाका भिरांत म्हणून सांगता म्हणून. असले खंत देवाच्या सेवकांक ते आसता आनी ते खंत तांकां आसता कित्याक म्हण तांचो मोग आसता देखून असो. कालचे अँड्रू ब्रदरान सांगला न्ही की जेजू दोनी हात उसवून उबो आसा आमचे खातीर राखून म्हणून. कोणा खातीर? कोण ताच्या उतराक खालती मन घालनात, ताच्या उतराक खाल जायनात, कोण उसंबळ जातात तांच्या विशयांत सोमी तशें उसवून आपलो हात उसवून राखून आसा म्हणून. पळया एक देवाच्या सेवकाक इतले खंत आसा जाल्यार जेजू कितले खंत ना, कितलो मोग ना, कितले दया ना आमच्या विशयान. पूण देवसराक आमी भितर रिगून घेवन ताजें उतर आयकून घेवन कोणा कोणाचे आमी विरोधी जावन घेवन बऱ्या सेवकांक पयस करून घेवन फटकेर प्रवादाच्या हातान पळोवन घेवन आमचेच आमी नाश करून आमी करून घेवनूच आसा. देखूनच हे जावन आसा फटकेर प्रवादी. आतां जालें की मुखली वळ आमी आयकुया चवथी. कित्याक कोणी एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार. आतां सारकेची दिया. आतां कोणी एकलो येवन आमी परगट केल्ले जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार वा तुमी येदोळ घेतलेल्या आत्म्या बदलाक तुमी येदोळ घेतलेल्या पवित्र आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार वा आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते बदलाक आमी तुका परगट केल्ले सुवार्ते बदलाक दुसरीच एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार दुसरीच एक सुवार्ता परगट करूंक प्रयत्न करता जाल्यार हे सगळे जावन फटकेरे प्रवादी जावन आसा. आतां दोन जेजू आसा, दोन आत्म्या विशयान सांगला आनी दोन सुवार्ता विशयान तांकां सांगपाक सांगते आसा. एक जेजू बायबल असो जेजू, खरो जेजू, नीज जेजू, देवाचो पूत जावन आसा आनी ह्या खऱ्या देवा विशयान खऱ्या जेजू विशयान सांगपलो जायते परगट करून तो आसलो आनी खंयचे जेजूक ताणें परगट करूंक ना. ताका आयकल्लो ताळो बी ताका कशें उडस आसता पळय, तो सांगता म्हाका कोण सोम्या तूं म्हणून हांवें विचारल्या वेळार त्या ताळ्यान म्हजे कडेन सांगलें हांव नजरेचो जेजू म्हणून. कोणी जेजू न्ही, कित्याक जेजू म्हणल्यार 6 जाणां आसात. आतां हे जायते जेजू म्हणल्यार नांवाचे जायते नासतात. कोणी जेजू न्ही, नजरेचो जेजू, नजरेंतल्यान ल्हान व्हड जाल्लो जेजू. आनी कडेन सांगला आमी जेजू क्रिस्ताक न्ही कुर्सयल्या जेजू क्रिस्ताक आमी परगट करनासत. कोणी जेजू क्रिस्त न्ही, कुर्सार मेल्लोच जेजू क्रिस्त, तिसरे दिसा जिवंत जावन आयिल्लो जेजू क्रिस्त. कित्याक अनेक जेजू म्हणलो आसा आनी संवसारांत आसा, आयदोळांत येवन जाला. तो डिसेंबरच्या 25 तारखेर जल्मता, मागीर इस्टर टायमार मोडटा, मागीर 3 दिसा फोंडावंत रावन घेवन परतून तो जिवन जाता. वर्साक 2 पिढी 3 पिढी येवन वयता आनी ताका परगट करतले आसात आनी ताज्या नांवान बिझनेस करतले आसात, ताज्या नांवान लोकांक आड व्हरतले आसात. अनेक जेजू म्हणलो आसा, त्या काळार जावन आसले. प्रॉस्पेरिटी, आशिर्वादा आनी कितें कितें संवसाराचे संबंद शिकोवन दिवन घेवन खऱ्या जेजूंत तांणी पयस व्हरतले. कालचे दिसा आमी आयकलें न्ही की सभा जाणांक रिती रिवाज कित्याक जायची, कित्याक जेजू पाटलो करून तांकां नाका देखून. जेजू खातीर तांकां ही निंदा मेळटा, अपमान मेळटा, खुरीस मेळटा. खंयसरी जेजून सांगलें आसा की म्हजे लागीं येया तुमकां हांव कार दिता, म्हजे लागीं येया तुमकां हांव बंगला दिता, जेजू म्हजे लागीं येया तुमकां हांव घर दिता, या तुमकां पतीन दिता, घोव दिता, बायल दिता, भुरगीं दिता. खंय म्हणजे जेजून सांगलें आसा की ह्या बायबलांत असलें जेजून सांगलें आसा की. पूण पळया संवसारार असले शिकून कितले फेमस जावन आसा पळया. आनी जायते लोक तांकां आयकूंक की वयते आसात. हो आमकां घर मेळटा, बंगलो मेळटा, कार मेळटा, प्रमोशन मेळटा, इन्क्रिमेंट मेळटा म्हणून घेवन असले सुवात परगट करणी आसात, असले जेजूक परगट करणी आसा. बदलाक आज हांगा पवित्र पुस्तकांत असले जेजून केवळ कितें सांगलां, कश्टांतल्यान म्हजे सरशी येयला, वचन वोयतल्यान म्हजे सरशी येया. आनी ते ग्रेस्त तरणाट्याक सांगले तुजे कितें आस्त बदीक आसा ते इकून म्हजे सांगता, म्हजे पाटलाव कर म्हूण सांगलें. वय मू खंय म्हणी सांगला की दुडू पुंजोवन घे म्हज्या पाटलान यो म्हण घेवन, कामाक वच, या पयशे कर, या बिझनेस कर म्हण घेवन. त्या ग्रेस्त पिश्याक पिसो म्हण सांगलें जेजून या ग्रेस्त खंय पुंजयतल्यांक. म्हजो जो कोण म्हजो पाटला करून खुशी व्हरता ताच्या आवय बापायक, बायल्या भुरग्यांक आपणाकच इन्कर करीची. ते पावनांतल्याक आपणाचो खुरीस दिसान दीस व्हांवून घे म्हजो पाटलाव करीची. येवो जावन आसा खरोच जेजू जावन आसा. हांगासर असले शिकवण तुमकां आयकूंक मेळटा आनी खंयसर तुमकां अशें आयकूंक मेळचें ना. जेजू पाटलाव करून करचें म्हळ्यार कितें, खुरीस व्हांवचें म्हळ्यार कितें, अखेर पर्यंत थीर रावचें कितें म्हणून. कित्याक असलें शिकवण तुमी आयकलां मात तुमी अखेर पर्यंत थीर रावंक शकतात. नाजाल्यार तो तुमकां आड मन कितें आड आलोचने दिवन घेवन संवसाराक व्हरतलो एकलो राखूनच आसा. अनेक जेजू जावन आसा, हो जावन आसा. आतां मुखार आमी आयकूया थंयत वा आत्मो म्हूण सांगले पळय थंयत आमी आयकूया. तिसरो वळ आत्मो म्हूण घेवन आसा पळय थंयत आमी आयकूया. बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार आनी वा आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते बदलाक हे आत्म्याचे पयलीं आमी आयकूया. आत्मो बी एक येवन जाला वय मू. थोडे कडेन तुमी पळयनात की अशे हात हलोवचे, धरणी पळोवंक देवडा बरें लोळचे, गडगडीत बोव मारचे, किंक्राडो मारचे, असलो पवित्र आत्मो गी.
पळयतात अशें कशें आमी करता की कोणा मेळून हात दवरचे पडचे सकला पडचे धरणीर पडचे असं जाल्यार नाटक जावन आसा की ना दुसरो आत्मा येवनय जाला तेच पळयतात म्हणून लोकांक आजकाल तेजे टंग प्रेयर म्हणून जायते फेमस जावन आसा कोणाचे खंय पडल्यार टंग प्रेयर म्हळ्यार अन्य भासांचे प्रेयर म्हणून अन्य भास जोडचे खातीर त्या खातीर आज रिती प्रचलती आसा बेंगलोरांत हांव जायते कडेन पळयता व्हड व्हडले नांवां दितात डुनामीस म्हणून अग्नेया सळयता अग्नेया स्पर्शा पवित्र आत्म्यान इळयता एक नांव हांव पळयची म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचे सकत देणे जोडचे खातीर ते अन्य भास जोडचे खातीर आनी कितें प्रभात करचे देणे आसा म्हूण सांगूंक घेवन कोणाचे हात धरून तांकां सकला घालचे हे पुरो आसा पळय एक फटके प्रभाताचें काम जावन आसा तांकां खऱ्या पवित्र आत्म्यांत कितें खरो पवित्र आत्मा कितें करता तो संपूर्ण काय पावयता बापासाचें येवन पावयता तो पवित्र आत्मा जेजूसाचें येवन पावयता संवसाराक येवन पावयना खंयचे देण्या फाटल्यान या अन्य भास जोडीची आनी कितें जोडीची म्हणजे तशें तो पवित्र आत्मा वावर करिना पवित्र आत्म्याचो वावर विंगडच आसा तो वावर त्या सोम्या खातीर देवा पासून तो वावर करनासा वा आनी खंयची सुवार्ता विशय सांगता पळया मुखार आयकुया आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते बदलाक दुसरीच एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार ही सुवार्ता बदलाक दुसरीच एक सुवार्ता दिवंक तुमकां प्रयत्न करता जाल्यार हे सगळे तुमी सोसून वर्षात हे सकट तुमी सोसून वर्षात गी ताका भिरांत आसा पावलाक तुमकां जातात गी हे प्रसोसून व्हरूंक दुसऱ्या जेजू फाटल्यान या दुसऱ्या आत्म्या फाटल्यान वचून तुमी खंय म्हण तुमी जोडले तुमी होगडेतात म्हणून ताका भिरांत दिसती आसा हे जावन आसा फुटकी रे प्रवादी कोणी एकलो जावंक थोड्या जाणां सरळ मनान कपाटीपणान ताणें परगट करता आसूंक पुरो तांचो देय आसूंक पुरो खोटो आसूंक पुरो पूण ताणें जेजूकूच परगट करनासत पूण दुसऱ्या जेजूक परगट करनासत दुसऱ्या आत्म्याक परगट करनासत ह्या संवसारी कुशलकाये खातीर ताणें परगट करनासत ह्या थोडे लोक जेजूकूच नाकारून ताणीं आसत जाल्यार ते सक्कडी फटकी रे प्रवादी जावन आसा ते सक्कडी फटके प्रवादी जावन आसा आनी निमाणे काळार तांचो वावर सरतलो तांचे सेवा सरतले आनी जायत्यांक ताणें भावात धंडोवन ताणें कारण जाताले आनी असले फटके प्रवादी वरवीं असले शिकणे वरवीं देवाचे ते सांगता त्या मनजतीचो घाय बरो जातालो म्हणून सांगला पळया उगडापणाचो बूक रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 3 कितें सांगता तांचो 2 मनजती म्हण आसा पळय ते तिचे एक तकलेर वोड एक गाय आसलो तो गाय मारेकार तरी तो गाय मारेकार आसलो जाल्यार तो गूण जाल्लो तो गूण जाल्लो आतां ह्यो गाय ताका तकलेर आसलो मारेकार आसलो पूण गूण जाल्लो म्हूण सांगता पूण ह्यो गाय जाल्लो केळा हे गाय कोणा ताका केल्लो हो गाय ताका कसो जाल्लो तांतून आसा आपल्या तो गाय कसो जाल्लो म्हणून तांतून 14 आमी आयकुया पहिले मनजातीच्या अधिकारान तिका करूंक सोडलेल्या कुणा वरवीं भुमीच्या निवास्यांक तिणे आड वाटेक वेले तलवारीच्या मारान घायेल्ली तरी कशे घायेल्ली ती तलवारीच्या मारार वैमू कसली तलवार आमी सांगता म्हणजे देवाचे तर 2 तरेची तलवार म्हूण सांगले वैमू त्या तलवारीर त्या मनजातीक घाय केल्ले केला जेजो ह्या संवसार आसल्या वेळार तस देवाचो पूत मास जावन ह्या संवसारात शब्द आसलो मनीस जावन ह्या संवसारात येवन सताक ताणें साक्ष दिल्ल्या वेळार ताका घाय जाल्लो तुमी ती आयकलां न्ही 3 ताळणी वेळार जेजून कितें सांगलें 3 पटी देवाचे उतरच मुखार दवरले वैमू देवाचे देवसाराचे कामां नाश करी जाल्यार केवळ देवाच्या उतरा वरी मात्र साध्य आसा आनी खंयच्या वरी ते साध्य ना देवाचे उतर आमी मुखार दवरला मात देवसाचे कामां नाश करून वता आनी हे जेजून 2000 वर्सां पयलीं ह्या संवसारात येवन केला जेजून मात्र करोना जेजूचा शिसांनी सहित केला तुम्ही ते आयकलां न्ही की 22 तर लोक पाटी आयल्या टायमार कितें सांगतात सोम्या तुजें नांव काडल्यार पुरो देवसा सहित आमकां खाल जाता म्हूण सांगता जेजू कितें सांगता वय अंतराळांत हांव झगड्याने पडल्या बरी तो धंडेक शेवटला हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला म्हूण सांगता वय मू त्या वेळार ताका घाय जाल्लो ताका अंतराळाचे सकत अंतराळ तो रास करना सापडले तांकां हेणे देवाचे उतरां मारिफात हेरांचो देवसा धाडून घेवन सताक ताणें परगट करना सापडले तांचे कामां ताणें नाश करून उडयल्ली पूण निमाणे काळार तो घाय बरो जातालो म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार आज कोणी देवाचे उतरच परगट करतले ना ती तलवारच आज कोणाच्या हातान ते ना ती तलवार एक वणटीक शिरकून घेवन ते एक कुशीन दवरला आनी कितें संवसाराचे कितें परके देवांक जावन दी ह्या संवसाराचे कितें रिती रिवाजा मुखार दवरून घेवन कोणाक आज परगट करना आसा देखून त्या देवसाराचे घाय आज बरें जावन आसा आज अशें जावन आसा आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगता पूण आमचो बायबल आज खंय आसा सडावत लोकांचो हांगा जावंक पुरो फादराचे एक उपकार म्हूण सांगे देवाच्या उतराचे सांगून आमच्या हातान म्हणी आसा जायत्यांचो बायबल खंय आसा खंयचे एक वणटेर एक सिरकून घेवन व्हडले एक बायबल स्टँड कंदनी दवरतात तातूंत केवळ जरल्याने त्या पालयेची पिटी सोडल्यान दुसरें कांयच ना तातूंत तशी दवरल्या वरी तुमकां जिवीत मेळटा की
खंयचे एक वाचताना खंयचे एक आत्मीय वडिलांनी सांगले, धार्मीक वडिलांनी सांगले तुमचो बायबल उबारून दवरा म्हणले, आनी व्हडले घरा बांदले आनी व्हडले एक स्टँड केले आनी बायबल उसवून दवरले. तातूंत एक पालयेची पिटी सोडल्यार आनी दुसरें कांयच ना. तांतूंत जिवीत मेळटा गी. बायबल एक कोणशा दवरून घेवन जियेल्यार हे देंवसारचे कामां नाश करूंक जाता गी. स्वामी ह्या संवसाराक येयल्लोच देंवसारचे कामां नाश करचे खातीर. देवान आमकां ती पदवी दिला देंवसारचे कामां नाश करचे खातीर. पूण पवित्र पुस्तक नासतना एक काम साध्य आसन. आनी खंयचो तालवार आमच्या हातांत आसा जे आसले ते एक कोणशार आसा देखून आज ताजो घाय बरो जावन आसा आनी तो आमकां नाश करनासा. आनी एक सैतानाची कुतंत्र तुमी जाणा जाया. तो कितलो कुतंत्र म्हळ्यार आमी जावं पुरो काल पोरतना आमी देवाचे उतर आमी वाचून आसात, आयकून आसात. तो सुरूतान आसा. सुरू म्हण ताका रसलो वैमू तो लुसिफर म्हणलो आज तो जावन आसलो वैमू. त्या दाळांत ताका देवाचे उतरची जाणवाय ताका आसा. ताका कळीत आसा म्हजें काम हे नाश करूंक ती सुटलात म्हणून घेवन. देखून आसात आपले तुमी ताचें काम नाश करचे पयले आपले तो तुमकां नाश करूंक पळयता. तुमी त्या भावार्थांत येवन ती तलवार घेवन घेवन ताचे विरोध झुजचे पयले आपले ती तलवार उखलूनचे पयलेच तुमकां नाश करूंक तो पळयता. तुमचो भावार्थांत तुमकां भायर धाडूंक तो पळयता. बरें एक दाखलो काल दिले न्ही गी एंड्रू ब्रदरान त्या भावा विशयांत आयकला न्ही गी. परस हांव चिंतन नासलो आमचो विजय ब्रदर विक्रम देवाचे ताजे येवन आसतना सामारेचे स्त्रिये विशयान तो सांगता आसतना 2 दीस जेजो थंयसर रावलो म्हणटा ते सुतार घेवन त्या भावान सांगले 2 दीस येता खंय आसा तो भाव आज कशें ताका भायर वोवन वयले पळय त्या सैतानान. आनी एंड्रू ब्रदर मागीर सकाळी येवन सांगले हांगा येवन न्हीद करतले आनी जेम करतले कांयच नाडिना हांगा येवन घेवन भाव ताका साक्ष दितले तो नाडटा म्हण घेवन. ताका कळीत आसा आतां ह्यो भाव घट जाता ताणें पयलेच तेजे साक्ष तुमी आयकला की आपूण प्रिचर जाता म्हण ताणें सांगलें वैमू पळया कशें व्हडलें पळय 5 प्रिचर पुरो आनी एकलो नाका म्हणून कशें वोण घेवन गेलो पळया. तुमी सांगा प्रिचर जाता म्हण घेवन तुमकां तो फोन व्हरतलो मागीर. देखूनच आहा पळया थोडे संगती आहा पळय आमी उलयतना जागृत रावच. ब्रदरान हेचे पयलीं सांगलां आमी उलयतना देंवसरी आयकता म्हण घेवन. देखूनच आपले येदोळ कितें जाला पळय त्या विशयांत आमी उलयल्यार कांय फरक पडना. मुखार आमी कितें करता पळय सोम्या कितें जावंक पुरो आमचे काळजांत जायती आशा आसात पूण केदींच आमी उक्तें उसारूंक आमी वचूंक नजो. सैतानाचीं कामां सुरू जाता मागीर हांव सोम्या खातीर अशें करता तशें करता मागीर केदीं तुमी उक्तें सांगूंक तुमी वचनाका. तुमकां ती आशा आसा जाल्यार सोम्या मुखार तुमी दिंबेर पडून घेवन सोम्याक काळजांत ताका कळीत करा म्हाका अशी आशा आसा सोम्या म्हाका सुवात परड करची तुजी सेवा करची विनवणी घेवची अशी आशा आसा सोम्या तूं म्हाका कुरपा दी म्हूण सांग. सोमी ताका कुरपा दिता. पयलीं आमी उक्त्यान एक एक्सायटमेंटार आमी कांय सांगचें न्ही. भाव तुजे साक्ष दितले सैतानाक अशें वोन तो गेला तो. देखूनच तांचे तो कितें करता आमी तेजें काम नाश करचे पयलीं तो आमकां नाश करून तो पळयता. आनी जायते लोकांनी ते तलवार आसा पळया आज ते तलवार नासतना ताचे घाय बरो जावन आसा म्हूण सांगता. आनी ती वळ परतून आमी आयकुया 13 आनी वळ 3 रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 3 कितें सांगता. तिचे एक तकलेर व्हड एक गाय आसलो. तो गाय मारेकार तरी तो गूण जाल्लो तिका पळयल्लो सगळो संवसार विस्मीत जावन तिचे फाटल्यान गेलो. विस्मीत जावन ताचे फाटल्यान गेलो कित्याक विस्मीत जाल्लो तो पुरा म्हळ्यार ताजेच बळ चड जाती आसा. आज ताचें बळ चड म्हणून न्हय भाव भयणीनो देव सारकें बळादेक म्हणून न्हय. देव सारचे कामां जेजो नाश केला की ना ताका धरणी शेवटी लागी ना. पयले जावंक पुरो देवाची उतरची वळख नासतना ती कुरपा नासतना लोक इल्ले अस्क जाल्ले आसूंक पुरो आज ताचें बळ जेजून असो मोडून उडयला. आज आमी बेश्टे ताका आमी भिवून घेवन आमी जियेता. निजा की देंवसाराक आमचेर अधिकार ना आमकां देंवसाराचे अधिकार जेजून दिला. हाचे पयले एंड्रू ब्रदरान सांगलें तुमकां उडास आसा की ती मोर आमचेर आसा ते मोर आसा देखून देंवसर देवाच्या भुरग्यांक हात सैती लायना म्हण घेवन आयकूंक ना की देवाच्या भुरग्यांक तूं हात लावंक ताका ते अधिकारच जेजून दिवंक ना. बदलाक आसा पळय आमकां ताचे अधिकार दिला. मार्काचो वांजेल अवस्था 16 वळ 17 कितें सांगता. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17 कितें सांगता आमी आयकुया. मार्काचो वांजेल अवस्था 16 वळ 17 सतमंतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसर सोडयतले. म्हजे नांवी तांणी देंवसर सोडयतले. पळय देंवसराचेर आमकां अधिकार दिला तांकां ताजे कामां नाश करूंक ताजे कामां पांयतळां मोस्तूंक. आतां देंवसराची कामां नाश करचें म्हळ्यार आमी चिंचे नाका की कोणाचेर देंवसर आसा ताका आमी देंवसर जावन येता ते म्हण न्हय. आमच्या जिवितांत आमचे थंयसर एक खोटेपण आमी सांडल्यार आपल्या देंवसराची कामां नाश जाल्ला बरीत. हांव सोरो पियेतलो आसलें जाल्यार आसतना हांव सोरो सोडटा म्हळ्यार एक देंवसराचें काम नाश जालें. सिगरेट ओडतलो आसा जाल्यार सिगरेट ओडचें बंद करता म्हळ्यार अनेक काम नाश जाल्ला बरी. हांव फटी सांगता आनी मुखार हांव फटी सांगिना केवळ सत मात्र उलयता म्हळ्यार अनेक काम नाश जालें. अन्याय करतलो सोडटा या काळोखान काम करतलो काळोखाचें कामां सोडटा वायट करतलो सोडटा. एक एक कामां आमी सोडल्या टायमार आपल्या देंवसराची कामां नाश जावन वयता. ताका आमी कांय आमचेर अधिकार आसना. ताका आमकां अधिकार आसा जाल्यार आपल्या आमी ताका अधिकार दिला. तूं कर साहेबा म्हणगे आमी तेजी कामां करून घेवन ताका आमचेर अधिकार दिला.
ताका निजाकी आसा पळय तो जागो खंय म्हणजे देवाची तर सांगता पळय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थ 16 आनी 20 आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 20 कितें सांगता ताचो जागो खंय आसा तुमी पयलीं आयकुया. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांया तळा घाल मस्ती दितलो. कोणाच्या पांया तळा परते आयकुया ते उतर. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक वेगीनच तुमच्या पांया तळा घाल मस्ती दितलो. तुमच्या पांया तळा घालून तो मस्ती दितलो म्हणून सांगता. ताजो जागो तुमच्या पांयाचे थळ ते जावन आसा. जाल्यार तुमचे चप्पल उखलून पळय चप्पलाच्या पोंदा तो आसा निजाकी तो जागो तो जावन आसा. आमचे माते दवरून घेवन आमी जियेता न्ही तो जागो न्ही ताजो. आमच्या काळजान ताका जागो ना. ही कूड देवाक समर्पीत जाली ताणें विकतें घेतला ताका ती समर्पीत जाला. ताका हे कुडीचेर कांय अधिकार ना. तो निजाकी पांयाच्या थळा आसा म्हणून सांगता. आनीक वळ आमी आयकुया हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र अवस्थ 10 आनी वळ 12 ते 13 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 12 to 13 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण क्रिस्तान सूर काळाच्या पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. आनी आपल्या दुस्मनाक देव आपल्या पांयाची मणयशी करतलो. आपल्या दुस्मनाक देव आपल्या पांयाची मणयशी करतलो म्हूण पळोवंक तो राखून आसा. देव म्हळ्यार आपल्या पांयाची मणय करतलो म्हळ्यार देवाची भुरगीं ताची कामां नाश करन ताची कामां परत सांडून घेवन ताका पांयाच्या थळार तेणी घालतले म्हूण घेवन देव राखून आसा. असले पदवी ताणें आमकां दिला. आमी बेश्टे ताका भिवन घेवन ताज्या कितें म्हणटा ताज्या कामांत आमी मग्न जाता तशें न्ही. ताजेर आमकां अधिकार दिला आनी ते अधिकार देवाच्या उतरावरी मेळटा. तेच देवाची तर आमी कुशीन दवरून घेवन आमकां कांय करूंक जायना भाव भयणू. ह्या उतरावरी मात ताच्या कामां नाश करूंक जाता. जेजून तिनी पळय ताळणे आयल्या वेळार देवाचे उतर ताणें मुखार दवरले आनी आमी हें आयकले ताचे घाय बरें जाल्ले. पूण हाचे पयलीं ताका तलवारीन मार जाल्ले म्हण वयमू जेजू ह्या संवसारांत आसतना जेजूच्या काळार फटके प्रवादी आसले की ना आसले वयमू. कोण ते जावन आसात फटके प्रवादी जेजूच्या काळार. फारिजेव शास्त्री आनी सादुसी वयमू ते फटके प्रवादी कोण जावन आसात त्या आमी आयकले न्ही की जेजूक निराकार करतले तिरस्कार करतले जेजूच्या कामाक आड येतले जेजूच्या पांयां वचूंक दिनातलेले आनी साबत दिसा बरें करूंक सोडिनातले बरेपणाचे विरोधी ते जावन आसात. तुमी जाल्यार घरा वचून घेवन ते मॅथ्यू 23 सगळे अध्याय तुमी वाचा घरा वचून जाल्यार वाचा सगळे अध्याय तातूंत पुरा ती कामां बरयलां पळया. ते कोण जावन आसात कितें करनासतात म्हण घेवन मॅथ्यू 23 घरा वचून सगळे ते अध्याय तुमी वाचा पळया. शास्त्रीय विरोध आनी जेजो कपटपणाचें कशें खंडन करता कित्याक जेजो ते कपटपणाचें खंडन करता. ताका दुसऱ्या खंयचे पातकेतान ताका कितेंच प्रॉब्लेम नातले पूण कपटीपण ताका पळयल्यार जायनातलें. मुखार एक भायर एक देवदूतांचो वेस घालून घेवन देवाची उतरां म्हूण सांगून घेवन देवाची उतरां कुशीन दवरून घेवन मनशांक केले रिती रेवच्या मुखार दवरून आनी तांकां जायले प्रमाणे नियमशास्त्र पाळनातले म्हण न्ही तांकां जायले प्रमाणे तेणी जिवन आसलें. देवाची उतर म्हूण सांगून मनशाचे उतर मुखार दवरतले. तातूंत एक वळ जाल्यार आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 मत्याचो वांजेल अवसर 23 आनी वळ 13 कितें सांगता आमी आयकुया. हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फरिजेवानो कपटी तुमी सर्गींच्या राज्याचें दार मनशांक तुमी मुखामुखी दमतात. पळया तांकां कित्याक जेजो आड रावतलो म्हळ्यार तुमी सर्गींचे दार तुमी धांपून आसात मनशांक. तुमी जावन भितर येगानात आनी वेताल्यांकी तुमी वचूंक दिनात म्हणजे कितले तांचे विरोध जेजो सांगता सगळे अध्याय तुमी वाचता तुमकां कळीत जाता. तुमी सुनो काडल्या फोंडानो तुमचें तें घाण मात्र आसा तुमी कांयच न्ही म्हणल्यार बरी आवाज कसले वाटले न्हू म्हण घेवन जायते प्रावधान सोर रागतांनी वारयल्ले न्हू जायते आसा तांतून तुमी घरा वचून जाल्यार वाचा तांतून ते फटकिरे प्रवादी आनी तांच्या कामां जेजो न हाचे पयलीं नाश केल्ले पूण आज देवाचे कुशीन दवरल्या वरवीं ताजो घाय बरो जावन आसा. आनी निमणो काळ अशी जाताले म्हणल्यार केवळ फटकिरे प्रवादी मात्र न्ही हे लोक सैती आहा पळय हे लोकच आसा पळया ते फटके प्रवादाचे गुलाम जाताले म्हूण सांगता देवाचे उतर. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्थ 4 आनी वळ 3 ते 4 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 3 to 4 कितें सांगता आमी आयकुया. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. तवळ आपणाच्या ओडण्याक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. पळया कान कुशीकाचे शिकवणदारांक म्हळ्यार येत देवाचे उतर कुशीन दवरून घेवन संवसारी पोकाणां उलयतले आनी कितें पुराणां उलयतले कितें गजाली उलयतले देव न्हय जाल्यांचे कितें म्हणी कॉमेडी करून घेवन आनी कितें करून घेवन न्हय गी तांच्यांची निंदा करतले तसल्यांक लोकच एकठांय करतले. निमाण दिसान जावंक आसा म्हूण सांगता आसा देवाचे उतर आनी जावनूच आसा. आज लोकांक आपले सदांचे उतर आयकूंक नाका
आज कान कशी शिकोवणी जायची आनी पुराणां सांगतले जायची, तांकां हांसयतले जायची, तांकां नाचयतले जायची, तांकां कुशलबरी करतले जायची, तांकां एक दिसाचो आनंद जायची. जायते लोकांक खाली एंटरटेनमेंट मात्र जायची. तशें जावन गेलां. तांकां जिवीत नाका जावन गेलां. आनी लोकूय तशेंच जातालो. कित्याक म्हळ्यार आदावाच्या काळार खाली एक फळ मात्र असले देवान हाडवरलेले. वैमू एक फळ ते खावंक नातले. पूण आज एकच फळ आसा गी. आज संवसार तशें जावन गेला. जायतीं फळां खंयी गेला रे. जेजून सांगलें आसा न्ही गी, तुमकां पातकान परचो संदर्भ हर एक दीस आसा म्हूण सांगला. हर एक दीस, हप्त्यान एक दीस न्ही, हर एक दीस तुमकां पातकान परचो संदर्भ आसा. देखून दिसान दीस तुमी कुरीस वावया म्हूण सांगला. दिसान दीस हो संदर्भ सदांच तुमकां आसतलो म्हूण सांगला. कितले आमी देवाच्या उतरांत आमी घट जावंक आसा पळया, कितले देवाच्या उतर आमी वाचूंक आसा, कितले आमी संवसाराक त्याग करूंक आसा, कितले आमी संवसारांत आमी पयस रावूंक आसा. त्या देखून जावन आसात. असले काळ उपजतलो, खरे शिकोवणेक लोक उपगातलो. मात्र न्ही मुखली वळ कितें सांगता, सताक आपले खान ते भेरे करतले, सताक आपले कान ते भेरे करतले आणि काल्पनिक खाणयाक वा पुराणांक ते परततले. पळय काल्पनीक काणयो पुराणां तांकां असले प्रास जायची. काल्पनीक दंतकथे म्हणटात पळय, तांकां सत नाका. जायते कडेन पुरा ते थोड्या धर्मांत पुरा आसा न्ही, ते पुरा दंतकथे जावन आसा, ते कोणांनी बरयल्ले जावन आसा, ते कितें घडोवंक ना. ते पुरा एक तांचे काल्पनीक चिंतनाचे ते बरोवन आसले. आनी असले प्रावादी येवन तुमकां ठकयतले म्हणून हाचे पयले बी देवान सांगलेलें आसा. पोरण्या सोलान तशें जाल्लें आसा. जेरेमियाचे पुस्तक अवसर 14 कितें सांगता. जेरेमिया चॅप्टर 14 कितें सांगता आमी आयकुया. असले एक काल्पनीक काणयो सांगचे, या निरार्थक भविश्य सांगचे, फटकिरी स्वप्नां सांगचे, असले पर शिकोवणदार त्या काळार आसले. आमी आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 14 सरेस्परान म्हाका म्हळें, हे प्रवादी म्हज्या नांवान फोटी मारतात. पळय, हे प्रवादी म्हज्या नांवान फोटी मारतात. त्या सुरू आमी आयकलां न्ही गी, तो केदिंगस सतच मुखार दवरता, पूण फटकिरी शिकोवन दिवन घेवन वैमू सतांत म्हळ्यार दुदांत हे बरसिला बरी, साकार बरसिला बरी, तो फटकिरी शिकोवन दिता. जे देवाच्या नांवान तो उलयता, पूण फट उलयता. हांवें तांकां धाडूंक नात, हांवें तांकां धाडूंक नात, हांवें तांकां आज्ञा दिवंक ना, हांवें तांकां आज्ञाय दिवंक नात, वा हांव तांचे कडेन उलोवंक ना. फटकिरी दृश्यां, निरर्थक भविष्यवाणी, स्वकल्पीत स्वप्नां ते तुमकां परगट करतात. पळय उतराक चीत दिया. कसले ते सांगतात, हांव तांचे उलोवंक ना, देखूनच कितें स्वकल्पीत फटकिरी दृश्य म्हाका असले दर्शन पळोवंक मेळ्ळें, असले म्हाका आयकूंक मेळ्ळें, असलो म्हाका ताळो आयकलो, अशें प्रमाणे फटकिरी दृश्य ताणें सांगचे मुखार. निरर्थक भविष्यवाणी, भविष्यवाणी कशी तुमकां बरें येता, तशें येता, अशें येता, कितें कितें ताणें सांगचें, अशें येता तशें येता, तुमकां लॉटरी मेळटा, तुमकां बरेंपण जाता म्हूण सांगचें. पूण खंयचेच तें नीज जायना. मागीर स्वकल्पीत स्वप्नां तांकां अशें स्वप्नां पडलें, म्हाका अशें दर्शन मेळ्ळें, देव म्हजे कडेन अशें उलयलो. 6 वर्सां पयलीं एक भाव म्हजे कडेन येवन घेवन अशेंच ताजें कसलें एक दर्शना विशीं तो म्हजे कडेन तो उलयलो. हांव मागणें घेवचे पयलेच ताणें तें एक दृश्य ताणें म्हाका सांगलें. ताका एक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें खंय. जायते विशय सांगले, पूण एक दर्शना विशयी ताणें म्हाका सांगलें. म्हाका उड आसा कसा हांव तुमकां सांगता. ताणें सांगलें ताका एक दिसा खंय आनेकल्या प्रिचरान सांगता इल्लें उलोवणें जालें खंय. आनेकल्या प्रिचरान सांगलें खंय ह्यो देवाचे दिवसच भावतो. आनेकल्या प्रिचरान सांगलें खंय अळे मरये आमकां देवाची वेची वाट न्ही, ती आमची मध्यस्थ न्ही, ती आमचे पासून विनंती करना, जेजू मात्र म्हणून ताणें सांगलें खंय. आनी हो इल्ले मरयेचो भक्त ताका इल्लें बेजार जालें खंय. तो सीदा घरा येयलो खंय आनी कुडांत पुरा कुडा भितर वचून बागेल बंद करून घेवन मागण्यार बसलो खंय. मागण्यार बसून घेवन देवा लेगीत विचारूंक लागलें खंय मरी देवाची माता न्ही म्हणटा, मध्यस्थ न्ही म्हणटा म्हण घेवन अशें मागण्यार आसतना ताका एक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें खंय. आनी तें दर्शन कितें गे म्हळ्यार तेच्या मतीन ताका आयिल्लें खंय एक वालची भजी, गोते तुमकां वालची भजी धरणीतना वयर वेती आसा खंय. धरणीतना वयर वेती आसा खंय. इल्ले वयर वेता खंय आनी सकला पडटा खंय. परतून वयर वेता खंय सकला पडटा खंय. परतून वयर वेता खंय सकला पडटा खंय. तो चिंतलो लागलो खंय हेचे अर्थ कितें गे म्हणून घेवन. मागीर ताका आनेक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें खंय. तीच वालची भजी वयर वेता खंय. पूण आतां एक बोडी ताका एक सांगत, ते वालची भजी तशें न्ही रवंचे न्ही, बोडी सांगत आसल्यार मात्र ती वयर वेता न्ही. बोडीक ताका एक आदार दिवन रावयला खंय. आनी त्या बोडयेच्या आदारार ती वालची भजी वयर वचून आसा खंय. आनी ताजे अर्थ तो कितें सांगता गे म्हळ्यार म्हजे लेगीत आनी जायते लोकांक ताणें सांगून तो भोंवला. म्हजे कडेन ताणें सांगलें ती बोडी जावन आसा मरी म्हण तो सांगता. आतां ते वालची भजी जावन आसा देवांचे भुरग्यांचे मागणे, आनी ते मागणे वयर वचूं जाल्यार ती बोडी कशी आदार दिता पळय तशें मरयाचे आदार नासतना ते मागणे देवाची पावना म्हणून सांगता. आतां त्या दाळा म्हाका ते ताणें सांगतना तितलें बरें लागून हांवें व्हडलें कांय कॅरी करूं ना, म्हाका इंट्रस्ट नासलें दाळा. पूण
हांव मागण्याक येयल्ल्या उपरांत आनी देवाचे तरेची जाणवाय म्हाका मेळ्ळा उपरांत हांव चिंतूंक लागलो अशें खंय म्हणे आतां कितें तुमकां दर्शन पळोवंक मेळ्ळा रे ताका सरी जावनचें एक उतारी आसूंक जायचें वैमू खंय म्हणे अशें उतार आसा गी असलें उतर आसा गी पूण म्हाका अशें भोगता की आसूंक पुरो ताका तशें दर्शन पळोवंक मेळ्ळा आसूंक पुरो तेणें दिल्ले ते अर्थ आपळे ते दुसरे आसूंक पुरो वैमू ती बोडी मरीने जेजू आसूंक पुरो न्ही गी मागणे कोणा मारिफात वयर वेता निज की देवा मध्ये आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ जेजू म्हणजे देवाचे ते सांगेना गी तो आमचे पासून दीस आनी रात विनंती करता म्हणून सांगेना गी आमी पातकां पडल्या वेळार तो आमकां आमचे पासून तो विनंती करता आमकां बोक्षिता म्हणून सांगूना कितले उतरां पळय देखून आमकां कितें दर्शन पडला उपरांत आमचेच जाणवे ना अजे अर्थ अशें आसूंक पुरो ताजे अर्थ अशें आसूंक पुरो म्हणून आमीच कितें सांगला जायना कितें आमी उतर सांगतात पळया 2 या 3 साक्षी ताका आसूंक जायची देखून आमी हेर एक फावटी देवाचे दितना पोरणो आसलो नवो आसलो पत्रां आनी खंयचे मजेचे ते कोरा ते पुरो आमी मिक्स करून आमी दिता कित्याक म्हळ्यार एक कडेन बरोवंक ना आनीकय जायते कडेन बरयला आतां हांगा उबो रावन घेन भायर आसले पुरो फटकिरे प्रवाद सांगूंक गेलो तुमकां ते सत उगडावपी जाता गे ना देवाचे तोंड आसा कितले की कोटेशन तुमकां आयदोळास तुमकां काण दाखयला आनी कितें आसा तुमकां दाखोवचे जाल्यार तशें त्या उतराक सरी जावचें मागीर म्हाका आसा पळय सत्य सांगता देवान म्हाका त्या दर्शनाचे सारके अर्थ म्हाका कळीत केले मात्र न्ही देवान म्हाका सांगले बी तूं केन्ना म्हाका हांगा ह्या जाग्यार उबे करतलो पळय ते दर्शनाचे सारके अर्थ लोकांक कळीत करीचे म्हणून देवान म्हाका त्या सांगले देखून आज हांव ते सत म्हणटा ते सारके म्हणून कित्याक म्हळ्यार पळय ते देवान सांगले बरें आज घडलें की ना त्या वेळार हांव शिकण दिनातलो तेणें ते म्हाका सांगतना आपलो हांव शिकण दर न्ही आसलो शिकण दिनातलो ह्या देवाची तर प्रगट करिनातलो पूण हांव मागण्या केल्या उपरांत ताचे सारके अर्थ देवान म्हाका कळीत केले आनी केन्ना हांव हांगा उबो रावतलो पळय तेजे अर्थ सारके तुवें लोकांक कळीत करीचे म्हणून सांगले कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगदार आपले देवाचे उतर ताका आदार दिता देवा मध्ये आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ तो म्हणजे जेजू मारिफात मात्र सरकार वयता त्या आमी आयकलें न्ही की जेजू म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच बापासाची वचूंक जायना म्हणून देखून असले शिकवण तर असले फटके प्रवाह दिवन घेवन तांचेच स्वकल्पीत आतां ताणें आसा पळय असले सांगून घेवन आसा पळय जायत्या लोकांक आपले म्हाका बेजार जाल्ले तेत्त विशय ताणें जायत्या लोकांक सांगला आनी जायत्या लोकांक आपले सतत ताणें पयस दवरला आतां तस्सो पातयेवन घेवन ताचेच भाव म्हणजे येवन रावला कांय प्रॉब्लम नासले ताणें जायत्यांक सांगून आसा पळय थोड्यांक हांगा येवची ताणें आडयला हांगा येवची सैती ताणें आडयला तुमी सताक तो म्हळ्यार सताक ताणें येन अशें आडयला ते प्रॉब्लम जावन आसा त्या तुमी आयकल्लें न्ही की ते फारीच्या विशयांत तुमी जावन भितर इगानात वेतलांकी वचूंक सोडिनात तुमी आनी तो कशें तुमी नासन वेतल्यात आनी तुमी वेतलांक कित्याक तुमी आडयतात तांचे कितें कल्पना सांगून घे दर्शनां सांगून घेवन येत्त सत म्हणून घेवन लोकांक ताणें भुलयतात आनी लोकांक पळय देवाचे तरी जाणवाय नातल्या वयर ताणें फटवून पडटे आसात वय मू जेजून सांगला न्ही की पयलीं पुस्तक तुमकां जाणवाय ना देखून तुमी फटवून पडलात म्हणून गिन्यानाच्या अभावावरी म्हज्या लोकांचो नाश जाता म्हणून देवाचे तरी जाणवे असले जाल्यार म्हाका त्या असले जाल्यार हांव खंडीत सांगते आसलो हांव त्याला मागण्याक आनी येवंक ना ताणें ते हे दर्शन सांगतना हांव निजाके मागण्यान नासलो आतां जाल्यार ताजे उलय ताका उक्त्यान हांव सांगते आसा हे आयकून तो परतन खंय म्हणजे म्हजे कडेन तर करूंक गेल्यार म्हजे कडेन उतरां आसा हांव दाखयता हांव ती न्हय ती मरी न्हय ते जेजू जावन आसली म्हणून ती ताका तशें दर्शन ताका पळोवंक मेळ्ळें जाल्यार मात्र न्ही आनीक उतर आमी आयकुया एजेकियलाचो बूक हांव 13 आनी वळ 6 ते 7 पर्यंत कितें सांगता एजेकियल चॅप्टर 13 वर्स 6 to 7 कितें सांगता आमी आयकुया ह्या फटके प्रवादांचे ते स्वभावात ह्या जिणीत तशें जावन आसा तेणी पुरा स्वकल्पीत दर्शनां पुरा सांगचें म्हणटा पळया तांची दर्शनां पकळ तांची भविष्यवाणी पटकिरी सरेस्परांत तांकां धाडूंक नांतरी ते सांगतात सरेस्पर अशें म्हणटा आनी आपलें उतर खरें जातलें म्हण ते आशेवन रावतात पळया खरें जातलें म्हणून आशेन रावतात खंय काले की प्रावत खंय घेवन हांवें सांगलें बरें जाता म्हणून आशेन रावतात खंय पूण ते केन्ना जायना कित्याक म्हळ्यार सरेस्पर तांचे उलोवंकच ना देखूनच सरेस्पर तांचे उलोवंकच ना देखूनच तांचेच जाणवेन तांचेच कितें म्हणल्यार पोकळ दर्शनां सांगून घेवन लोकांक ते फटयती आसात कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 18 कितें सांगता कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र हांव 2 आनी 18 कितें सांगता आमी आयकुया कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 18 कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडतल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूतांच्या आराधनाक भुलोवन तुमकां लाभचें इनाम ओगडायशें करिना जावं तुमकां लाभचें इनाम ओगडायशें करिना जावन देखून आमी चतूर आसूंक जायची देवाचें तर आयकल्या उपरांत आमी जागृत आसूंक जायची कोणाक आमी आयकूंक जायची कोणाक आमी आयकूंक नासो कित्याक म्हळ्यार असले आहात पळय आमकां मेळचें इनाम ताणें होगडूंक कारण जातालें तांचे वरी आमचो आत्मो नासन वतले कोणाक आमी आयकूंक गेल्यार कोणाचें शिकून आयकून घेवन येत्त सत म्हणून ताचो फाटलो गेल्यार मागीर आमकां ते मेळचें इनाम ते होगड्याशें ताणें करतले देखून सडन देवाचें तर आयकून घेवन आमी जागृत आसूंक जायची आनी असले शिकवणदार येतले तुमी तांकां आयकूंक नसो म्हूण घेवन देवान हाचे पयले मोइजेच्या काळारच हे उतर सांगले आसा
द्वितीय नियम अवसर 13 आनी वळ 2-4 कितें सांगता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 13 वर्स 2-4 कितें सांगता आसतलें तुमी आयकूंक नजो म्हणून देवान हाचे पयलेच सत्र दिल्लें आसा. द्वितीय नियम अवसर 13 आनी वळ 2 आमी आयकुया. तुमच्या मध्ये कोणी एकलो प्रवादी वा स्वप्नेली एक स्वप्नेली उपजोन तुमकां एक खुणा वा अजाप बसयत जाल्यार आनी तुमकां येदोळ वळख नासलेल्या देवा फाटल्यान वचूंक वळख नासलेल्या देवाच्या फाटल्यान वचूंक आनी तांची सेवा करूंक तुमकां आपयत जाल्यार आनी ताणें बसयली खुणा वा अजाप घडत जाल्यार तुवें त्या प्रवाद्याची वा स्वप्नाल्याची उतरां आयकुची न्हय. तांची उतरां आयकुची न्हय. आज कितले जावन आसात भाव भयणी. देव न्हय जाल्यांच्या नांवान कितले अजापां जातात म्हणून तुमच्या दोळ्या मुखार नात घे पुण्यक्षेत्रां म्हणून आनी यात्रीक जागे म्हणून कितले जागे नात, कितले कामां जावन आसात पळया. तांकां पळय मरणाची शिक्षा दिवची म्हणून तांचो मुखार सांगला. तसल्यांक न्ही पुरा देव तांचो नीत करतलो, तांकां सोडचो ना, तांकां खंडीत नीत करतलो. ते जावन तांणी वेचनात आनी तांकां आयकले बी वेचनात सगळ्यांच्या राजांत. तसले फटके प्रवाद्यांक नासत तांकां बरोवन दवरला. दुसऱ्या देवांच्या नांवान आजापां घडटात म्हणून खरो आजापां करतलो केवळ जेजो मात्र जावन आसा. जेजूच्या नांवान मात्र ते आजापां जाता. आनी दुसरे आजापां करता जाल्यार ते पुरा तेळा आमी आयकले न्ही की देवूच आसा ते आजापां करूंक शकता म्हणून वय ताका आसा ते एक पदवी हे अधिकार ताका आसा आजापां करचे. देखून थोडे फटके प्रवादी जावन हे जादूगिरी करचे, मंत्रवादी जावन तांकां बी इल्ले जादूगिरीचे इल्ले ताल्यांत पुरा आसा ताका तेणी आजापां करून दाखयतात. पूण तसल्यांक तुमी आयकूंक लेगून नजो म्हूण सांगता देवाचे. मुखार आयकुया. तंतून तुमी तुवें त्या प्रवाद्याची वा स्वप्नाल्याची उतरां आयकुची न्हय. कित्याक सरेस्पर तुमचो देव तुमी तुमच्या सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान तसो मोग करतात की ना म्हूण समजोवचे खातीर तुमची परीक्षा करता. ही परीक्षा जावन आसा. आमी काळजांत सरेस्पराक आमी विश्वासी आसात की ताका आमी आयकतात की या कोणाच्या मनशाक आयकून घेवन ताच्या फाटला वचून घेवन खऱ्यानी देवाक आमी पयस करतात की या दुसऱ्या देवाक आमी आपणयतात की म्हणून ही परीक्षा जावन आसा. देखून निमाणे आमी आयकुया. सुरू आयकले ते वळ परतून मुखार आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 9-13 वाचले न्ही त्याला फटके प्रवादी थंयच्यान आमी आयकुया. तवळ तुमकां तेच दोगदुंचाक दंड दितले आनी तुमकां जिवेशी मारतले आनी तुमी म्हजे पाटलावदार देखून सर गांवाचो लोक तुमचो द्वेश करतलो. त्या वेळार सबार जाण स्वभावार्थ दंडळतलो. एकामेका ते विकृत करतले आनी द्वेशितले. तवळ सबार फटकिरे प्रवादी उठतले आनी जायत्यांक ठकयतले आनी खोटेपण सगळ्यान सडत वेता एकामेकाचो मोग शेळयतलो. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. हे गरजेचे जावन आसा. केवळ भावात दवरला जायना, त्या भावात आमी शेवट पर्यंत थीर आसूंक जायचे. देखून सडन आमी देवाचे उतर आयकून घेवन ते सुतर आमी काळजान बाळगून दवरून त्या प्रमाणे जिणी जिवंक आमी मुखार सरूंक जायची. आनी असले भाग देव आमकां खंडीत फावो करतलो आनी पळय तुमचे सक्तीन असले आमकां देणे आमकां देव आमकां फावो करतलो म्हणून घेवन आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पळय तुमचे नवी आमीन.